आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे check, check. Check, check, check. Check.
सुरुवातीक उभी राहूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, ह्या 9 दिसांच्या तयारेंत गोंयच्या साहेबान कशें आपलें जिवीत जेजूक एकवटोन वावरांत सारलें तें आमी पळयत आयल्या. आनी आयज ते आमी हे दोबाजीक परबेन समोर उमता. जेजून फ्रांसीस सावियराक आपोवन आपल्या जिविताच्या शिकवणेंतल्यान सोंसणिकायेच्या तत्वांनी आकारून हाडलो आनी इनासा उद्देशी वच आनी संवसार जेजूच्या मोगान पेटय म्हूण पाठयलो. आयची दोबाजीक परब वसलेंच आमकां एक आवाहन. सा फ्रांसीस सावियरा भाशेन क्रिस्त्याक एकवटून वच आनी तूंय तशेंच कर. तर ह्या मिसा बोलिदानांतल्यान हांगा एकठांय जालोल्या सोमेस्तां पासत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर आनी सगल्या राष्ट्रां खातीर मागुया. आनी जायते पावटी क्रिस्ताक एकवटून बरें शेगुणी जिवीत जिवोवन दुसऱ्यांची काळजां देवाच्या मोगान पेटोवंक आमी फाटीं सरल्यांत म्हूण ओळखून घेवया. आनी वसल्यार हेर सगल्या ल्हान व्हड पातकाची दूख धरून देवा लागीं खालतीकायेन बोगसणें मागून सगलीं आमी एकाच ताळ्यान हांव पातकी उचारुया. हांव पातकी सोर पुरविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो कन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यसुरा सांगपार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर परविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काताय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा तू स्वर्गी आणि संगीताच्या इष्ट संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा तू स्वर्गी आणि संगीताच्या इष्ट संसारी आमेन. प्रार्थुया बापा उदेतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमची काळीज लासूं आनी ताचेर बाबाड दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगूं. या मी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं जो जियेत आनी राजभोट चलयता सासनाच्या सासनांक एझिकियाल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. 7 दिसां उपरांत सोरेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. तुजेर आतां मोन पावलांच. अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायनाय जाशी. खोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपले खोटेपणान मरतलो. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तरी तो आपलें खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटोच तांच्या पातकां पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीक कोन्याचो आनीक उगडास उरचो ना. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकावणेक लागून तो जियेतलो आनी तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सगल्या संवसारान वचात, शिव वर्तमान परगट करात. सगलीं म्हणया. सगल्या संवसारान वचात, शिव वर्तमान परगट करात. सोमेस्त लोकांनो, देवाक वाखांडात. सर्वय पोरजांनो, यावेक नावाडात. जबाब. सगल्या संवसारान वचात, शिव वर्तमान परगट करात. अचोल मोगाची ताची थीर खुशी. दोयाल आमचो देव सासनांक विस्वाशी. जबाब. सगल्या संवसारान वचात, शिव वर्तमान परगट करात.
बागेवन पावलून कोरिंदकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, शुवर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशीन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशी विणी हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खूंय आसा. शुवर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टा, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावूं दी. सगल्याक जोडून घेवचे खातीर हांव सगलोच गुलाम जाला. असोक्ताक जोडून घेवूंक असोक्ता बरोबर हांवूय असोक जाला. थोड्याक पूण कशे भाशेन तारोन जोडून घेवूंक हांव सगल्याक सोगोत जालो. शुवर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुवर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हे. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves por soy, soy. Solves por soy. वचात आनी सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांकाळ संवसार सोंपो पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा म्हणटा सोमी. Solves por soy, soy. Solves por soy, soy. Sorves por tumcei sofeiasum. Dulce soveasum. Marcu pormonen, Jesu Christa ce shub fortoman. एक रांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगले रोचनेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सत मांदीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फॉर्मोण घेतलो. सत मानतेल्या बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान तीं देंवचार काडटलीं, आतव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून तांकां तीं बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसलेलो आसा. तांणी वचून सगले कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाताक वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमितां उदेशी तांचें उतर थारायतालो. Jesu Christace शुभ वर्तमानी. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयच्या दिसाची तिनूय वाचपां आनी स्तोत्र आमकां एकूच विशयाचेर नियाळ करूंक आपयता. आनी तें म्हळ्यार देवान म्हाका आनी तुका आपल्या उतराचो, आपल्या शिव वर्तमानाचो परगटणार जावंक आपयला, आपयता आनी आपयत आसा. पयल्या वाचपान आमी आयकलां इजाय प्रवादिये वरवीं देव आमकां अशें सांगता, हांवें तुका म्हज्या उतराचो राखणदार केला. म्हज्या नांवान तें परगटूंक आनी दुसऱ्यांक शिडकावंक. आनी जरी तूं अशें करिना जाल्यार दुसऱ्यां बरोबर तूंय तुजो जीव ओगडायतलो. जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलो आमकां म्हणटा, शुभ वर्तमान परगट करपाचें काम म्हजो कायदो. आनी जरी हांव तें करिना जाल्यार म्हजी कोटा. आनी शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा, शिसा वरवीं अपोस्तलां वरवीं जेजू आमकां सांगता, आख्या संवसाराक वचात आनी सगले रोचनेक
मोजें शिव वर्तमान परगोटात. मोगाच्या भयणी बाबानो, एका भाग्यवंतान अशें म्हणलेलें आसा, सगळे घडये शिव वर्तमान परगट खोर, गरज तेदांच उतरां वापर. दुसऱ्या उतरांनी इंग्लिशीन सांगचें म्हणल्यार प्रीच गॉस्पल एवरीवेर एवरी टाइम, यूज वर्ड्स ओनली वेन नेसेसरी. मोगाच्या भयणी बाबानो, ह्या उतरांतल्यान हें स्वत आमकां दिसता तें पडटा म्हणल्यार आमी जेन्ना देवाचें शुभ वर्तमान परगट्टा तें न्हय चड आमच्या उतरांनी जावचें, पूण आमच्या कोरण्यांनी जावचें. आमच्या जिविताचे चालीन तें आमी दुसऱ्यांक परगटचें. होच जावन आसा ह्या 9 दिसांचो नोवेनाचो विशय आनी आयच्या फेस्ताचो विशय. वच आनी तूंय तशेंच कर. कितें करूंक मोगाचे भयणी बाबानो आमकां ह्या मंत्रोन ही वळ जावन आसा लुकाच्या शिव वर्तमानांतली 10व्या अवसरांतली 30 आनी 7 वळेन घेतलेली, जंय आमकां बऱ्या सामारितान विशीं आयकूंक मेळटा. बऱ्या सामारितान कितें केलें? बऱ्या सामारितान जोरी तो जुदेव आसलो, धर्मावरी ताचो दुस्मान आसलो, तरी आसतना जेन्ना तो घायल जाल्लो, रस्त्यार तो उमखळटालो म्हणल्यार जाता, तेन्ना हो सामारितान ताचे चुरचुरे करता. ताका ताचो हुस्को जाता. रस्त्यार तो मरून पडत म्हणून ताची तो सेवा करता. दुस्मान जाल्लो आसतनाय ताची तो सेवा करता, ताचो परामोस करता. आपल्या लागीं आसलें नासलें वापरून ताचे गाये धुता, ताचे गाये पुसता, ताचे गाये पिकयता. आनी अशे तरेन मोगाचे भयणी बाबानो, ताचे सोबे देवाचो मोग दाखयता. आनी जेजू ही ओपार आमकां सांगतना निमाणें घडये आमकां म्हणटा, वच आनी तूंय तशेंच कर. कितें कर? दुसऱ्यांची सेवा कर. दुसऱ्यां तांय म्हजो मोग परगट कर. दुसऱ्यांक म्हजें उतर परगट कर. न्हय उतरांनी पूण तुज्या कोरण्यांनी. मोगाचे भयणी बाबानो, फ्रांसीस शावेराचें आमी परब समोरमता आज. फ्रांसीस शावेरान तशेंच केलें. तो आयलो आनी आमच्या गांवांनी वचून ताणें तशेंच केलें. जेन्ना तो आयलो मोगाचे भयणी बाबानो, तेन्ना तो पाप साहेबाचो इमेसरी, गव्हर्नराचो एम्बेसेडर कसो आमच्या गोंयांत आयलो. आनी ताका जाय जालें जाल्यार मोगाचे भयणी बाबानो, ताणा गव्हर्नराचे पॅलेसींत ना तर बिशपाचे पॅलेसींत रावूं येतालें. पूण तो खंय रावलो? हॉस्पिटलांत तो रावलो. आनी हॉस्पिटलांत रावन मोगाचे भयणी बाबानो, ताणें दुयेंताची सेवा केली, तांचे सोबे मोग दाखयलो, तांचो परामोस केलो. दिसाचें तो तें करी जाल्यार सांजचो आपल्या हातांत कापीण घेवन भुरग्यांक एकठांवन देवाचें उतर तांच्या काळजांत देवाच्या उतराची बी तो रोमयतालो. आनी अशे तरेन मोगाचे भयणी बाबानो, ताणें शिव वर्तमान परगटलें, न्हय फकत आपल्या उतरांनी आनी अदीक करून आपल्या कोरण्या वरवीं. मोगाचे भयणी बाबानो, त्या काळार भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक हें करूंक सोबें जावंक ना. ताका आमची भास खबर नासली. त्या वेळार गाडयो नासल्यो, बासूय नासल्यो, मोटरां नासल्यो, चलोन वचें पडटालें. पूण हें सगलें करूंक मोगाचे भयणी बाबानो, ताका गोठाय खंय मेवली? ताका गोठाय जेजूंत मेवली. तो जेजूंत एकवटलो. तो जेजू सांगाताक आपले एके भाशेन जिवीत जियेतालो. दीस रात मागण्यांन एके भाशेन तो वेळ सारतालो. निमाणे घडये पुरयान जेन्ना ताचेर मरण आयलें, तेन्ना एका हातांत खुरीस धरून, दुसऱ्या हातांत देवाचें उतर धरून, स्वर्गाक दोळे लावून ताणें मागणें करून आपलो जीव करचिलो. मोगाच्या भयणी बाबानो, आज जोरी आमी देवाचें शिव वर्तमान परगटलेल्या भोव करून आयच्या काळांत जंय आमचेर जायते एके भाशेन आळकोड्यो आसात, तेन्ना जेजूक एकवटूंक भोव गरजेचें. भाग्यवन फ्रांसीस शावेर सदांच आपल्या ओंठांचेर अशें एक मागणें करतालो, बापा, म्हाका तुजी येवजण कळय, तिची समजणी दी आनी ती शार्तीक पावोवंक म्हाका तुजी कृपा दी. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान देवाची येवजण वळखली आनी आपल्या जिवितांतल्या कोरण्यांनी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करून ही देवाची येवजण पूर्ण केली. मोगाच्या भयणी बाबानो, आज जेन्ना ह्या भागवताची आमी परब समोरमता, तेन्ना किरीत भाशेन म्हाका आनी तुका होच उलो. कोणें तरी अशें म्हणलेलें आसा, The hands that serve are holier than the lips that pray. The hands that serve are holier than the lips that pray. आनी अशें कोणें म्हणलेलें आसा, सर्विस टू मॅनकायंड इज सर्विस टू गॉड. मोगाच्या भयणी बाबानो, देवाची सेवा तूं करूंक सोदताय, देवा सोबे तुजो मोग दाखोवंक सोदताय, दुसऱ्या सोबे मोग दाखय, दुसऱ्यांची सेवा कर. आनी जेन्ना तूं दुसऱ्यांची सेवा करताय, तेन्ना देवाची तूं सेवा करताय. मोगाच्या भयणी बाबानो, जिवितांत खरी खुशालकाय तूं आपणाक सोदताय, आपल्यापणान जिये नाका.
आपल्या पासत जिये नाका दुसऱ्या पासत जिये आणि जेन्ना तू दुसऱ्या खुशालकाय परगोडटाय दुसऱ्याची खुशालकाय पळून तुझी खुशालकाय दुपेट वाडटा. देखून मोगाच्या बहिणी बाबलो आज ही परब समोर वतना फ्रांसीस शेवेराची देख घेवया. जेजूक आमच्या मागण्या वरवीं पवित्र पुस्तक वाचून ताचे नियाळ करून ताची येवजून ओळखून घेवन ताका एक ओठुया आणि ताच्याच आदारान जे परी बागून फ्रांसीस शेवेरान दुसऱ्यांचे सेवेत चाकऱ्यान जिवीत करचिल्ले तेच परी आमी वचूया आणि तशेंच करूया. सगळी उबी रावया आणि जो भावार्थ आमी दिसा दिसपोटी जियेता तोच भावार्थ उचारून सगळी आमी एकाच ताळ्यान सोत मानता म्हणुया. सोत मानता सर्वोदिदार बापा स्वर्गार पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांभाळलो आंकवार मरेताय जल्मलो पोस्ताकात आनी कोस सोसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो ताका निपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्या तो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सर्वोदिदार देवाच्या उजव्याक बसला तोय तांची वेगवेगळ्यांची पुरबी करून येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचा एककार पातकाचे मोसणे कुडीचे जेवणपण सासांचे जिवीत आमेन. आणि हे वेळार थोडीशी मागणी आमी पापाक उबारून किरीत भाशेन फ्रांसीस शेवेरा परी आमचे जिवीत दुसऱ्या खातीर करचूंक देवाचो आदार बोळ जण एकल्याक मागुया. पवित्र सोबेचे वडील सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूक एकवटोन सेवा साखरेचे नमुने जावचे म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशाचो गरजो वळखून दुर्बळां आनी गरजेवता सवे हुस्को दाखोवंक समाजांत निती पासत वावरूंक आनी पर्यावरण आनी सृश्टी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सान फ्रांसीस शावेरान जेजूक एकवटोन पेल्याची सेवा चाकरी जेजू भाशेन केली. आमी सगळ्या लोकिकांनी जेजूक एकवटोन दुसऱ्याची सेवा चाकरी करच्याक देवाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. हे नोवेना परबेचो फळ कसो जेजूक एकवटोन आमच्या जिवितांत मनशाचें वर्तेपण सांबाळून सगळ्या लोकांचें खाशेलपण राखून आनी वेगळो तराची दुर्गा मोडून आमची जबाबदारी पाळूंक देवाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. बापा थोडीशी मागणी उबारल्यांत भोव करून आमकां जेन्ना आज आमी परब समोर उमतां तेन्ना बागेन फ्रांसीस शेवेराचे देखीन आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करून आनी अशे तरेन तुजीच सेवा करूंक आमकां आदार बोळ दी म्हूण आमी मागलां. सगळी मागलेली मागणी आमकां फावो कर पूण न्हू आमची कशी तुजी खुशी जावं दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. Bajo, por punto
मानून घेया ती भेटोनी जेवणाने स्नान कराविणे कोणूच नसो आमचे मोदे देवा कुर्बीन आमकां मेळ्ळे उदार काळजान येराक दिवचे मोगाल बाबा बाबा भयणी मानून घेया ती भेटोनी मोगाल बाबा बाबा भयणी मानून घेया ती भेटोनी मोशा भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र बेशादाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवन देवा, सर्व मनशाच्या तारोखा आम्हा मनशां पासत कुर्सार मरून परून जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोरंपतां. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक बाग्योन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक. उतरान तशेंच जिणेचे चालेन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाचे आमकां कर म्हूण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारान सासनाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बाग्योन फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब आमी समोरूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावंत जिवीत आमकां तीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolbarazo solves por tu. Povit, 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 dolbarazo solves por tu. S'organizo salvola, tu ceas voi bovan. S'organizo salvola, tuझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोयचो सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका जोयचो. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरींच्या वण जातूच ताणें काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मोरनाचो आनी परून जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंदवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळजुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगती, तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन दोर्नुदा, सान फ्रांसीस जावियर, सांतिनास आनी सर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदविदार बापा सोरमोंदोनानी वोयवो तुका सासनाच्या सासना. मोगाचे भणी बाबनो, कोणें तरी अशें म्हणलेलें आसा, the happiest people in the world are not the getters but the givers. सदांच आमच्या जिवितांत दुसऱ्या तांय जाता ते प्रमाणे आमचो हुस्को दाखोवंक, दुसऱ्या सोबे सेवे चाकरेंतल्यान देवाची सेवा करूंक जेजून शिकयलें मागणें म्हणून बापा तांय आदार मागूंक सगल्या आमी एकाच ताळ्यान बापाक उलो करुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिसांव, तशी आमची पातकां भोस, आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें नास तो आमकां म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तूंच तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची कापलीत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची कापलीत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी हो जावन आसा जेजू ह्या संवसारान आपलें जिवीत जियेताना दुसऱ्याचे सेवे चाकरेंतल्यान ताणें बापाचो मोग पुरगोटलो अशेंच फ्रांसीस शावेरान केलें आनी होच जेजू म्हाका तुका वच आनी तशेंच कर म्हूण आमंत्रण दिता आनी हें करूंक म्हज्या तुज्या काळजान म्हाका आदार बोळ जावंक येता हे जेजूक शेवंक एकटोल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे हृदय म्हाका पावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली बसुया तुमकां सगळ्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो बसलोलीं आसात तांकां आमचे वॉलंटियर्स मांदावडीन कम्युनिया घेवंक आदार दितले एकेच सायडीन सगळीं उठून गर्दी करिनाकात While we appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic faith may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कम्युन्याव व क्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें सरूंक येता कातोलीक धर्मा मध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम संस्कार ग्रहण करने आगे आए
जिवीत म्हजे शांतीचे सोवोस कायेचे सगळ्या झुजांनी हांव ना एकचारान मेळटा जियेनो जियेनो जियेता हांव जियेनो जियेनो जियेता हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू जिणेच्या दुखी मदें जिवीत सुखाचे सोतोस तुजो पूण जावचो होच म्हजो आवडो जियेनो जियेनो जियेता हांव जियेनो जियेनो जियेता हांव हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू जियेनो जिवीत म्हजें म्हज्या भावनाचें कोण्यो म्हज्यो करतुज्यो म्हज्यो कर सगळ्यो जियेनो जियेनो जियेता हांव जियेनो जियेनो जियेता हांव हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू जिवीत म्हजे प्रितीचे माये मोगाचे प्रिती मोगाची योगू कायदो घे म्हजो जियेनो जियेनो जियेता हांव जियेनो जियेनो जियेता हांव हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सोवे जेजू सगळीं उबी रावया प्रार्थूया प्रितीच्या बापा बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या काळजान पेटलोलो
जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवंत दोन परगोटणार आनी वीरभोक्त आमचे मदें उपजय. आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक विस्वासी वावराड्यांक तुवें बासायल्लें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सगळीं बसूया. आयज दोबाचीक परब सान फ्रांसीस शावेराची. मिसां सकाळची 5, 6, 7 आनी 8 वरांचेर. सान फ्रांसीस शावेराच्या दोबाजीक पुर्बीचे मीस 10:30 बिशप पीटर पॉल साल्दाना आनी दुसऱ्या बिस्मां बरोबर मिसाची भेटयतले. दनपारची मिसां 12:30 3 स्पॅनिश भाशेन आनी 4, 5 आनी 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मिसां आसतली. फाल्यां डिसेंबराची 4 तारीख माटवान सकाळची मिसां 6, 7 आनी 8 वरांचेर आसतली. सांजेचे मीस बाजिलिकेन भितर 6 वरांचेर जातले. आयज कुमसारा नांत. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभल्या आनी प्रवचन केलां. फादर कॅल्विनाक आमी दिनवासतांव. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक भयण जोविता आनी ताच्या पंगडाकूय आमी दिनवासतांव. देव बरें करूं म्हणटाव आमच्या व्हॉलिंटियरांक आनी हेरांक जाणी आमकां मदत केल्या. चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करात. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेंय बॅग व पोटली व मनीस दुबावाचो दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेंक कळोवचें. शेवटाक तुमकां सगळ्यांक रेतोराच्या नांवान सान फ्रांसीस शावेराची परबीची उनुनीत परब तुमकां आवडेता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर परविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजूक एकवटून भाग्योंत फ्रांसीस शेवाराची देख घेवन बऱ्या सामारिटान केलें तशेंच वच आनी तूंय कर. देवाचे बडकार. San Francisco Xaviera, tuji kudu goya shara, tuji suja soinika, soda soy divot kormaka, tuji suja soinika, soda soy divot kormaka. San Francisco Xaviera, tuji kudu goya shara, tuji suja soinika, soda soy divot kormaka, tuji suja soinika, soda soy divot kormaka.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. भावा भयणीनो, ह्या 9 दिसाच्या तयारेन गोंयच्या सायबान कशें आपलें जिवीत जेजूक एकवटोन वावरांत चाललें तें आमी पळयत आयल्या. आनी आयज तें आमी हे दोबाजेक परबेन समोर उमता. जेजून फ्रांसीस शावेराक आपोवन आपल्या जिविताच्या शिकवणेंतल्यान सोंसणिकायेच्या तत्वांनी आकारून हाडलो आनी इनासा उदेशी वच आनी संवसार जेजूच्या मोगान पेटय म्हूण पाठयलो. आयची दोबाजीक परब असलेंच आमकां एक आव्हान. सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटोन वच आनी तुवें तशेंच कर. तर ह्या मिसा बलिदानांतल्यान हांगा एकठांय जालोल्या सोमेस्ता पासत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर आनी सगळ्या राष्ट्रा खातीर मागुया. असल्या भाग्यवंत मनशाक देवाच्या देण्यांनी भरलेल्या मनशाची परब आमी पाळटना आमकांय देवाच्या देण्यांनी बोर म्हूण ताचेच मजतीन मागून ह्या मिसांत वांटो घेतना आमच्या पातकांची ओळख घेवया आनी भोक्तीपणान हे आमचे मिसाचें बलिदान भेटोवंक तयार जावया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सरांचांक वारमुरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो आमच्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोम्या मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमचे आवंडे ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत भितर घेतलें. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमचीं काळजां लासो
आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. इजकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्यांचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकोताय तितले फावटी म्हज्या नांवान ताका शिटकाय. तुजेर आतां मरण पावलांच अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायनाय जाशी खोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या खोट्यापणान मरतलो. पूण तूं ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तोरी तो आपलें खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाटयतलो. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटच ताच्या पातकां पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीक करण्याचो आनीक उगडास उरचो ना. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकावणेक लागून तो जिवो उरतलो आनी तुंय तुजो जीव वांचयतलोय. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सोमेस्त लोकांनो, देवाक वाखाणात. सर्वय पोरसांनो, यावेक नांव वाडात. जबाब. सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोळ मोगाची ताची तीर खुशी. दोयाळ आमचो देव सासणांक विस्वाशी. जबाब. सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशीन हें काम हांव कोत्तां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कोशे विने हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टां तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक
असोकता बरोबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळच्याक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. वचात आनी सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाल संवसार सोरोपोरयान हांव तुमच्या सांगाताक आसा म्हणटा सोमी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगले रचनेक शिव वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पयस स्नान घेरीत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तेचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतल्यान बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगले कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतलो आनी बरोबर जातल्या विजमितां उदेशी तांचें उतर थिरायतलो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी बाबानो, ऑलिंपिक्स खेळ जावन आसा अंतरराष्ट्रीय खेळ. सगळ्यान बरे खेळ आनी सगळ्या देशांचे बरे बरे मनीस थंयसर खेळूंक येतात. 4 वर्सान एक पावट जाता आनी फुडल्या वर्सा जुलय ऑगस्टान जातले. तांचो मोटो म्हणल्यार हायर, फास्टर, स्ट्रोंगर. जाता तितलें अदीक बरें जावचें, जाता तितलें अदीक तुमी पोरजोळचे. असले उमेदीन जाता तितले अदीक पोरजोळचे उमेदीन तोर्नाटो फ्रांसीस शावेर वाडटालो. संवसार जोडचे आशेन तो बोल्लोलो. ताचें काळीज रून आसलें, ताचें मन हुशार आसलें, ताचें गिन्यान सगळें आटापतालें आनी तो वाडलो एक हुशार तोर्नाटो कसो. संवसाराच्या दारार उबो रावल्लो. आपल्या थोड्या इश्टांच्या स्वादीक उतरांतल्यान आनी देवाच्या ताळ्यांतल्यान देव ताका जिखून घेता. आनी जो संवसाराच्या दारार उबो आसलो संवसार जिखूंक, ताका बदलता जेजूच्या मोगान. आनी जेजूच्या मोगान सगळो संवसार जोडूंक ताच्या काळजान उजो पेटयता.
आपल्या मोगाचो उजो जेजू ताच्या काळजान पेटयता. आनी हो फ्रांसीस शावियर जो पोरजोळूंक वावुरतालो संवसारांत, तो सुरू करता आपली दुसरी वियाज, जेजूच्या मोगाची वियाज. आनी ही वियाज सुरू करतना आपल्या मागण्यांतल्यान दिसपोटी मागतालो देवा लागीं, तुजी वाट आपणाक दाखय, तुजो आदार आपणाक दी, तुजो उजवाड म्हज्या काळजान घाल, तुका जाय तें करूंक म्हाका शिकय. असल्या आंवड्यान तो वावुरता. असल्या आंवड्यान आपलें जिवीत देवाक भेटयता, पाद्री जाता, इश्टां बरोबर वावुरता, पयस पयस भोंवता, संवसारांत कितें जाता तें पळयता, दुर्बळ्यां बरोबर जियेता, आपल्या जिविताची चाल पालासींतली सोडटा आनी सादो जाता. आनी ह्या ताच्या सादेपणान देवाचो मोग खोलायेन रीग घेता. आनी ह्या देवाच्या मोगान बरोवन फ्रांसीस शावियर परतून संवसारान उबो जाता. आपलो मान दाखोवंक न्हय, पूण देवाचें नांव परगटूंक. आपलें व्हडपण मनशांक दाखोवंक न्हय, पूण देवाच्यो पदव्यो, देवाच्यो कोरण्यो, देवाची ल्हानविकाय मनशां सगळें दाखोवंक. आनी असलें ताचें जिवीत जाल्लें देखून देवान ताका देण्यांनी भरलो. देवान ताका शक्ती दिली जाय तें आपल्या खातीर करूंक, जाय त्या मनशांक आपली ओळख दिवंक, जाय त्या सगळें देवाचें उतर पावोवंक आनी जायत्यांक देवाच्या एकवटान हाडूंक. हें जालें व्हडपण ह्या एका मनशाचें. आनी ह्या एका मनशान असल्या देवाच्या मोगाचेर पातयेवन, देवाचे उर्बेन वावरून, आपलें एक काळीज देवाचे शक्तीन भरून संवसार जिखलो. देवाक, आपणाक न्हय. आनी असल्याच ताच्या कोतकोतीत मोगाक लागून आमी आयज हांगा आसा, ताच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवंक आनी देवा लागीं मागूंक, ताचेच भाशेन आमचीं काळजां तुज्या मोगान बोर सायबा म्हूण. अशें आमचें सगळें घडोवन येवंक फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें काळीज देवाक उक्तें करुया. दिसपोटी मागण्यांतल्यान ताचे लागीं मागुया, सायबा तुजी खुशी आमकां दाखय, तुजो मोग आमच्या काळजांनी घाल, तुजी उर्बा आमचे भितर बोर, जावं भुरगीं, जावं तरणाटीं, जावं वाडलोलीं, तुज्या मोगा खातीर, तुज्या जिविता खातीर आमी जियोंक आनी वावरूंक. तेन्ना भयणीनो आनी बाबानो, जेन्ना आमी पातयेता देवाचेर, आमी जातेलीं ताचीं हातयारां, उर्बेवंत हातयारां, खतखतीत हातयारां, शक्तीन भरलेलीं हातयारां. आनी आमच्या घोराब्यांनी, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या गांवांनी आनी आमच्या देसांत देवाचे पोदवेन कितें जावचें ना म्हणून आसचें ना. असले शक्तीन आमकां सगळ्यांक देवान भरची आनी फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी करूंक वावरुया. उबी रावया. देवाचो वावर देवाच्याच एकवटान जाता. ह्या खातीर आमचो विस्वास देवाचेर जिवो करून सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी प्रितुमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो,
तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. देवाचे वाटेन आमी वाडूंक, देवाचोच आदार मागून आमचे हुस्के आनी आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. पवित्र सोबेचे वडील सांत फ्रांसीस शावेराक भाशेन जेजूक एकवटून सेवे चाकरेचे नमुने जावचे म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी फुडारींनी मनशाचो गरजो वळखून दुर्बलां आनी गरजेवंतां सोबे हुस्को दाखोवंक, समाजान निती पासत वावरूंक आनी परिवरण आनी क्रिस्ती सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. सांत फ्रांसीस शावेरान जेजूक एकवटून पेल्याची सेवा चाकरी जेजू भशेन केली. आमी सगल्या लौकिकांनी जेजूक एकवटोन दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करच्याक देवाचो आदार मागुया. ह्या नोवेना परबेचो फॉल कसो जेजूक एकवटोन आमच्या जिवितान मनशाचे वर्तेपण सांबाळून सगल्या लोकांचे खाशेलपण राखून आनी वेगळोचाराची दुर्गा मोडून आमची जबाबदारी पालोवंक देवाचो आदार मागुया. भोव दोयाळ, मोगाळ आनी काकुत्सार बापा, तुजेर पात येवन खालतिकायेन आमी तुजे सरशें आयल्या. आमकां सगळ्यांक तुज्या मोगान बोर आनी तुजीं उर्बेवंत हातयारां दिसपट्या जिवितांत घरांत आनी घरा भोंवतणी आमकां कोर. हें आमी मागता तुज्याच पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा श्री श्रीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय तो दाकांचो सरो आमी तुका भेटयताव. दाक वालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक सूय.
म्हज्या भयणानो आनी बाबानो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर वेस्पोर मानून घेव. देवा सर मनशांच्या तारोका, आमा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेवतल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक भाग्योंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खोरचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावूंक उतरान तशें जिविताची चालीन शुभ वर्तमानाक गोवाय दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावियर तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भारताचो गूढ पोरगो चोया.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोट शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जीवन जाल्ल्या परवसतर मेल्यान तेमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी ते इश्ट करता मेल्या समेस्तांक जे पोरजलीत म्हाका मळपळेंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन दोन रुतां, बागेवन फ्रांसीस शावेर आनी सोड घालून तुका मानवल्यांक त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वपदवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भयणीनो आनी बाबानो, फ्रांसीस शावेराक दिलोलें ते भाशेन मागुया देवा लागीं काळजाचें उदारपण सगळ्या मनशां सभें, काळजाचें बरेपण सगळ्यांक देवाचे नदरेन पळोवंक आनी काळजांतली उमेद देवाच्या उजवाडान सगळें आमकां देव निर्मिता तें आमी करूंक आनी जेवंक ह्याच मनान जेजून शिकयलेलें मागणें खालतीकायेन करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान आमकां सोबोसकाय दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेरे संसाराचे बापातले आमची काकूत कोर काकूत कोर. देवाचे शेरे संसाराचे बापातले आमची काकूत कोर काकूत कोर. देवाचे शेरे संसाराचे बापातले आमकां शांती दी.
आपल्या मोगान उजवाडान आनी बरेपणान भरून फ्रांसीस शावेराक पाठयलोलो जेजू हो पडे आसा. आमकांय आपल्या मोगान भरून तो पाठयता आनी ताचेच भाशेन करूंक धाडटा. ह्या जेवणांतल्यान आमकां बोळ दिता आनी ह्या जेवणाक आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी. बसूया. आमकां सगळ्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोलीं आसात तांकां आमचे वॉलंटियर्स मांदावडीन कमुन्यांव घेवंक आदार दितले. एकेच वाटेन सगळ्यांनी उठून गर्दी करूं. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic faith may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कमुन्यांव व ख्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें सरूंक येता. कातोलीक धर्मा मध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Puro Gesù,
भावा भयणीनो, आमी सगळीं दोळे धांपुया. जेजू आमच्या काळजांत आयला. ताचें आसणें आमी भोगुया आनी ओगेपणी ताका दिनवासुया. उभी राहूया. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, बागयोंत फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवोन धर्म परगोटणार आनी वीर भोक्त आमचे मोदें उपजोय. आनी आमी अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायल्लें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. बसुया. आयज दोबाचीक परब सान फ्रांसीस शावेराची. मिसां सकाळची 6, 7, 8 आनी 9 वरांचेर. सान फ्रांसीस शावेराच्या दोबाचीक परबेचे मीस सकाळीं 10:30 वाजता. बिस्मसाय पीटर पॉल साल्दाना परबेच्या मिसाचेर येजमानपण चलयतलो. तशेंच हेर बिस्मसायब परबेच्या मिसान वांटो घेतले. दनपारची मिसां 12:30 3 स्पॅनिश भाशेन, 4, 5 आनी 6 सांजे इंग्लीश भाशेन मिसां आसतली. फाल्यां डिसेंबराची 4 तारीख माटवान सकाळची मिसां सकाळची 6, 7 आनी 8 वाजता. सांजेचे मीस बाजिलिकेन भितर 6 वरांचेर जातले. आयच्या दिसाक कुमसारां आसची नात. आमचे पासत मिसाची भेट समोरुंबल्या आनी प्रवचन केल्ल्या फादर लेनीक आमी दिनवासतांव तशेंच दुसरे प्रादिनी ह्या मिसान वांटो घेतला तांकांय आमी दिनवासतांव. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या आमचो भाव रुजवल्ड आनी ताच्या पंगडाक आमी दिनवासतांव. देव बरें करूं म्हणटाव आमच्या सगळ्या व्हॉलंटियरांक आनी हेरांनी आमकां मदत केलोल्यांक. तुमकां सगळ्यांक सान फ्रांसिस्काच्या फेस्ताची रेतोराच्या नांवान उनुनूत परबीं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटोन संवसारांत ताचें दूत जावंक क्रिस्ताचेच शांतीन तुमकां धाडटा.
चोत्राय बाटवांत आसा तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात, गर्दी करी नाकात. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेय बॅग व पोटली व मनीस दुबावाचो दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेंक कळोवचें. देव बरें करूं. Test. Check test. Check test. Test. Check test. Check. Check test. Check. Check. Check test. Check. Check. Check one, two, check. Check. Check test. Check. Check. Check test. Check. Check test 1. Check. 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 Check test. Check. Check test. Check. Check. Check test. Check test.
check, test one. Test. Check. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check. Check. Check this one. Check, check. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check test. Check. Check test. Check test one. Check test one. Check test one. Test. सगळीं उबी रावया. Sorvesmorak wakana soglia manshano nevakayong kura. Ulasani sorvesmorak wakana soglia manshano nevakayong kura. Sorvesmorachi sevakora anunantachi uktikora. Sukitanga ungawan bito sora Sonto sania eva muka Alleluia, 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 Alleluia.
cielo ne vacai ancora. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. भावा भयणानो, ह्या 9 दिसाच्या तयारेंत गोंयच्या साहेबान कशें आपलें जिवीत जेजूक एकवटून वावरांत सारलें तें आमी पळयत आयल्या आनी आयज तें आमी हे दोबाची परबेंत समारंभता. जेजून फ्रांसीस शावेराक आपोवन आपल्या जिविताचे शिकवणेंतल्यान सोंसणिकायेच्या तत्वांनी आकारून हाडलो आनी इनासा उदेशी वच आनी संवसाराक जेजूच्या मोगान पेटय म्हूण पाठयलो. आयची दोबाची परब असलेंच आमकांय एक आव्हान. सा फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटून वच आनी तुवें तशेंच कर. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान हांगा एकठांय जालोल्या सोमेस्ता पासत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर आनी सगळ्या राष्ट्रा खातीर मागुया. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, एबो पवित्र दोबाची परबेच्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमच्या पातकांचो उगडास करुया. आनी सगळीं दुखी काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भग्यांती सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Namaskar kortam, ami tuka denwa
luchador, wojbowa paso, ami tuka wakata, sumia Jesu Krista, Jesu Kristo, Baba Shah, Eklias, Buddha, Sumia Deva, Deva, Deva Tu sosaramci babkatai, amci kakutko. Tu mapachałus jako stajamci, magny, ajkunie, i jak powie, atmia zagali. Mój matewa, Ewa, papaci, mój Jesu Krista, eklosu powi, eklosu ishvor, eklosu por, Amen, Amen, Amen. प्रार्थूया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्योन फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाल सरवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. 7 दिसां उपरांत सोर्वेस्पोराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायेलाच्या घोराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकोताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. तुजेर आतां मन पावलांच. अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायनाय जाशी. खोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तोरी तो आपलें खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं म्हजो जीव वाचयतलोय. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटच ताच्या पातकां पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीक कोन्याचो आनीक उगडास उरचो ना. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकावणेक लागून तो जिवो उरतलो आनी तूंय तुजो जीव वाचयतलो.
देवाचें उतर हें देवाचे बरोबकार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगळीं म्हणुया, सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो देवाक वाकाणात, सर्वय पोरजांनो यावेक नांव हाडात. सोबाब, सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची तीर कुशी, दोयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. जबाब, सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वयले वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हळ्यार म्हाका बोडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. ते हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खोशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव ते फुकट परगटां, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. अशोक जावन घेवंक अशोकता बरोबर हांवूय अशोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगत जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें देवाचे बरोबकार शुभ उद्गाराक सगळीं उबी रावया. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांकाल संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणटा सोमी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत
तो खास्तीचें फर्मण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, 8व्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, एक दीस खंय पादवीघरान आपणाचे पोरजेक विचारलें, बाबा भयणानो, मिसाचो खंयचो भाग तुमकां बरो लागता? तेन्ना खंय इगोर्जेच्या फाटल्या बाकार बसून आसलेल्या एकल्या दादल्यान उबो रावन म्हणलें, फादर, म्हाका तो भाग बरो लागता जेन्ना तूं म्हणटाय, वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाच्या भाव भयणानो, घडये आमचे मदल्या थोड्यांक तो भाग एकदम बरो लागता, कित्याक तातूंत आमकां गमता मीस काबार जालें म्हणून. पूण खरें म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणानो, आमचें जिवीत थंयसर सुरू जाता. तो जावन आसा एक खिरीत भाग समरमणेचो, वचून येयात. कित्याक जें कितें आमी मिसान समरमता तें आमच्या जिवितान जिवंक जेजू आमकां पाठयता. आमी मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय घेतला फ्रांसीस शावेरा भशेन, क्रिस्ताक एकवटून वच आनी तुय तशेंच कर. पवित्र पुस्तकान आमकां जेजू जायते पावटी वच, गो हें उतर उजार करता तें आमी आयकलां. पूण आयच्या नियाळाक 3 उदाहरणां आमी घेवया. आमी त्या गिरीस तरणाट्याची खबर जाणाव. ताका जेजू म्हणटा, तुका सपूर्ण जावची कशी आसा जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तें वीक आनी म्हजे फाटल्यान ये. हो तरणाटो मोगाच्या भाव भयणानो पूण खोती बरी जावन वेता. कित्याक आपले गिरेस्तकायेन ताका उदार जावंक नाका आसलें. आपल्या पदवेन ताका ल्हानवीक जावंक नाका आसलो. आनी आपणाच्या आपस्वार्थपणान ताका मोगाच्या भाव भयणानो निरस्वार्थी जावंक नाका आसलें. आनी ह्याच खातीर तो खोती बरी जावन वेता. भाग्योन फ्रांसीस शावेरूय एक तरणाटो कसो आपणाच्या जिवितान गिरीस जावंक सोदी, फांकी आनी पदवेदार जावंक सोदी. पूण जेन्ना ही जेजूची उतरां ताच्या कानार पडलीं, जरी तर मनशान आख्खो संवसार जोडलो आनी आपणाचो आत्मो इबाडलो जाल्यार कसलो ताका आदाब. ह्या उतरांनी मोगाच्या भाव भयणानो ताचें जिवीत बदल्लें. आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेरान गर्व, मिजास, वर्तेपण, पदवेची आस सगळी विकली आपणाच्या जिवितांतली आनी जेजूच्या जिविताक एकठांय जावन आपणाच्या जिवितान पवित्रपण आपणायलें. आज जेजूय आमकां त्या गिरेस्त तरणाट्या भशेन आमकांय म्हणटा, वच, तुजी गिरेस्तकाय वीक आनी म्हजे फाटल्यान यो. कितें सांगूंक सोदता? आमचें वर्तेपण, आमचें गर्व, आमची मिजास, आमचें आपस्वार्थपण, आमची पदवी आमकां विकूंक आपयता. आनी अशें जेजूक आमी ओदीक रिगूंक, जेजूक ओदीक चिकटून रावूंक आमकां उलो करता. दुसरें उदाहरण बऱ्या सामारितानाचे वोपारीन तो धर्मशास्त्र्याक जेजू म्हणटा, वच आनी तुय तशेंच कर. तुज्या भावा भयणीचो तूं पेलो जा. भावा भयणानो, भाग्योन फ्रांसीस गरीब दुयेंती सगळे मोग मोयपास ताणें दाखयलो. तांची सेवा चाकरी ताणें केली. जें कितें बऱ्या सामारितानान केलें तें भाग्योन फ्रांसिसान मोगाच्या भाव भयणानो ह्याच वाठारांत एक जमणीर आमचें केलें. ह्या हांगासर आसलेल्या हॉस्पिटलांनी जावं रस्त्याचे देगेर पडलेल्या दुयेंतींची, कश्टवतेल्यांची ताणें सेवा चाकरी केली. दयाळपण आनी मनशाडाय तांचे सगळें दाखयली. आज जेजू आमकांय म्हणटा, वच आनी तुज्या घराब्यांत, तुज्या वाड्यांत, समुदायांत, गांवांत पेलो जा. कितलीं जाणां आमच्या घराब्यांत, वाड्यांत, समुदायांत जखमी जावन आसात, जावं कुडीचे मोनाचे,
भावनाचे ओ आर्थीक गायांनी वळवळटात तांचे सवे दोयाड जावंक आमकां पाठयता. केन्नाच मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी दुसऱ्याच्या जिवितान कश्टांचें कारण जायना जावंक, पूण तारणाचें कारण जावंक आयचो सेवादोर आमकां आपयता. आनी निमाणे सुवातेर जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, वचात आनी सगल्या संवसाराक म्हजी बरी खबर परगटात. वचात आनी बरी खबर परगटात. भाग्योन फ्रांसीस शावेरान न्हूच जेजूची बरी खबर आपल्या उतरांनी परगटली, पूण मोगाच्या भावा भयणांनी तो खूद आपूण एक जेजूची बरी खबर जालो. ही नॉट ओन्ली प्रीच द गुड न्यूज, but he himself became the good news of Jesus. ताका जी कोण पळयताली ताचे सवे भाग्योनपण अनुभवताली. जेजूची मुल्यां ताच्या उतरां आनी जिविताची चालीन दिसून येताली. भाग्योन फ्रांसीस शावेराची माणकुली उतरां, तोखणाय करतेली, बोरवासो दितेली, बुजवण दितेली ही उतरां, त्याच बरोबर ताच्या जिवितांतलें सादेपण, समजिकाय, दोयेडाय, सेवा चाकरी आनी खालतेपण लोकांक जेजूचो रूपकार जिवो करताली. आमच्या जिवितान मोगाच्या भाव भयणांनो, जी आमकां मनशां मेळटात तांणी आमच्या तोंडांतली जेजू सारकी माणकुली मोगाची उतरां आयकून आनी आमच्यो निती स्वता मोगाच्यो भोगसण्याच्यो करून पळोवन आमकां म्हणूंक जाय, हो मनीस, ही बायल जेजूची खऱ्यांनीच बरी खबर. When we encounter people in our life, when they look at our behavior, our lifestyle, they should say to us, this man, this woman is really, truly the good news of Jesus Christ. बाबा भयणांनो, भाग्योन फ्रांसीसा भाशेन क्रिस्ताक एकवटून वच आनी तुय तशेंच कर. ही समरमणी जाल्या उपरांत आमी वचुया, उदार जावुया, एकामेका सवे पेलो आमी जावुया आनी खरी आनी बरी जेजू क्रिस्ताची खबर जावुया. As we conclude this celebration, let us go and let us be generous, let us be neighbor to one another, and above all else, let us be the good news of Jesus Christ. सगळी आमी उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ आमी सगळीं भावार्थान परगटुया. सत मंत्रा देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समावलो, आंकवार मरेतान सोलमलो, कोस पेला ताका आनी कोस सोंसलें, ताका कुसात चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो शिवून जालो, स्वर्गात सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, प्रितांची आनी मेलेल्यांची मुसवी करून घेतलो, सन्मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र बेक, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. सगळे भक्तीन आनी भावार्थान भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमची प्रार्थना बापा मुखार उबारुया. पवित्र सोबेचे वडील सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूक एकवटून सेवेच चाकरेचे नमुने जावचे म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आली, दया बाबा, ही मागणी आय. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशाच्यो गरजो वळखून दुर्बळां आनी गरजेवंतां सवे हुस्को दाखोवंक, समाजान निती पासत वावरूंक आनी पर्यावरण आनी सृश्टी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आली, दया बाबा,
फ्रांसीस शावेरान जेजूक एकवटून पेल्याची सेवा चाकरी जेजू भाशेन केली. आमी सगळ्या लौकिकांनी जेजूक एकवटून दुसऱ्याची सेवा चाकरी करच्याक देवाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे. दोयाल बाबा, ही मागणी आहे. ह्या नोवेना पोरबेचो फळ कसो जेजूक एकवटून आमच्या जिवितान मनशाचें वर्तेपण सांबाळून सगळ्या लोकांचें खाशेलपण राखून आनी वेगळ्या तराची दुर्गा मोडून आमची जबाबदारी पाळूंक देवाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे. दोयाल बाबा, ही मागणी आहे. सुर्गीच्या मोगाड बापा या आमच्या बाबान आनी तुझ्या पुतान आमच्या सगल्यांच्या नांवान केल्ली प्रार्थना दोयेन तूं आयकून घे आनी आमच्या काळजां मनांनी आसात ती भावना तुका फावो जाल्यार आमची तुजी खोशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Rupe banggaul magina, ako sonsarku sosaiba, amchi kalsa tu kalsai, ushin upunita tuka, amchi kalsa uvarta, tuja moka kalsa uvarta, tuja moga audeta. Amchi kalsa uvarta, tuja moga audeta. Amchi kalsa uvarta, tuja moga audeta. बाबा भयणू आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण आमी मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमी आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानूया. देवा सर्व मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत कुर्सार मरून पुरोन चिबोन जाल्ल्या जेजूच्या बलिदानान आमी तुका बलिदान समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेलतोल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक भाग्योन फ्रांसिसान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्यान आनी पयशिल्ल्यान आमच्या भावा भयणी बराबर तुजेशी आमी पावूच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काली आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावियर तुझ्या भक्ताच्या मानांक ही परब समारंभूंक तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवोन जिवीत आमकां धीर दिता.
ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भोगता संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोस आनी काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गोट परगोटुया. सुम्याची सुताचे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोता. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परम आखी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनोर जिवंतपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकडूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्मदूता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय
पवित्र आत्म्याच्या एक पोढान सोरपोद्वेदार बापा सोरबोंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तैनेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिले संसाराचे पाप काढली आमची काकूत कर. देवाची शिले संसाराचे पाप काढली आमची काकूत कर. देवाची शिले संसाराचे पाप काढली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणांत आमकां वांटोवा ती आमी खरेंच सुभागी. पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बसूया. आमकां सगळ्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोलीं आसात तांकां आमचे वॉलंटियर्स मांदावडीन कुमुन्यांव घेवंक आदार दितले. एकेच वाटेन सगळ्यांनी उठून गर्दी करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic faith may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणींच कुमुन्यांव वो क्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें सरूंक येता. कातोलीक धर्मा मध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Amka
दुसरे सोगोत म्हाका नुकसान होशी उठा आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीत पोव आमकां ताचो पुरीस ताचे पुनो Jesus sove porterasa tachir bavar dorun melta deva korsu fukya devta pensai promani pormaga amka puro Jesu tache promani po amka tazo puris tache puno jivi amka puro Jesu tache promani po amka tazo puris tache puno jivi Jesu vamra koshton morum asha bargu aljieta tacha bonor jivitachi putvi bogo kaotreta amka puro Jesu tache promani po amka tazo puris tache puno jivi amka puro Jesu tache promani po amka tazo puris tache puno jivi asun sopur ausalona sulti utara morsom sona fakle sogle visronata fulya rosterdore laita amka puro Jesu tache promani po amka tazo puris tache puno jivi amka puro Jesu tache promani po amka tazo puris tache puno jivi Jesu maka chikundola doso taka chikuneta papa soshi mukul soru fure na vota vota sa amka puro Jesu tache promani po amka tazo puris tache puno jivi मोगाच्या भावा भयणीनो सगलीं ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया सान फ्रांसीस शावेराचें जिवीत बदललेलो बरेपण हाडलेलो जेजू आमच्या काळजान आयला ताचें आसणें बगुया आनीक ओगेपणान ताका दिनवासुया
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, बागेवन फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवून दोन परगटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपसोय आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बसूया. आयज दोबाजीक परब सान फ्रांसीस शावेराची. मिसा सकाळची 7 वाजता, 8 आनी 9 वरांचेर. सान फ्रांसीस शावेराच्या दोबाजीक परबेचे मीस सकाळचे 10:30 वाजता. बिस्म साहेब पीटर पॉल साल्दाना परबेच्या मिसाचेर येजमानपण चलयतलो. ते भायर दुसरे बिस्म ह्या दोबाजीक परबेच्या मिसांत वांटो घेतले. त्या उपरांत 12:30 मीस आसतले. आनीक 3 सांजेचे स्पॅनिश भाशेन आनीक 4, 5 आनीक 6 वरां सांजेची इंग्लीश भाशेन मिसां जातली. फाल्यां डिसेंबराची 4 तारीख माटवान सकाळची मिसां 6, 7 आनी 8 वाजता. सांजेचे मीस बाजिलिकेन भितर 6 वरांचेर जातले. आयज कुमसारां नात. आमचे पासत मिसाची बेट समारंभलोल्या आनी प्रवचन केलोल्या फादर डेनियल पेरेराक आमी दिनवासतांव. तशेंच दुसरे यादनीक भावांनी ह्या मिसांत वांटो घेतला तांकांय आमी दिनवासतांव. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक मालट आनी तांच्या पंगडाक आमी देव बरें करूं म्हणटाव. तशेंच आमी दिनवासतांव आमच्या सगळ्या वॉलंटियर्सांक आनी हेरांनी ह्या दिसांनी आमकां मदत केलोल्यांक. शेवटाक रेतोराच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक बागेवन सान फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ताची उनुनीत परबीं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड घराण. Francisco Xaviera, tuci goya shara, tu Jesus zacoinika, sodan zoitivo kurmaka, tu Jesus zacoinika, sodan zoitivo kurmaka. San Francisco Xaviera, tuci goya shara, tu Jesus zacoinika, sodan zoitivo kurmaka. Tu Jesus zacoinika, sodan zoitivo kurmaka. चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं बाय सरूंक दियात. गर्दी करी नाकात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय
सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसलेय बॅग व पोटली व मनीस दुबावाचो दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेंक कळोवचें. देव बरें करूं. Check, test, check. Check, check test. Check, check, check test. Check, check test. Check. Number 10. 10. Check. Check, test, check. Check, check. Check. A30, C9, E3, A30, C9. D3. Check, check, test.
test, test sound. Test sound. Salves coram pakaram, baba boinino, Eva cena volgaram, soglia porzano. Salves coram pakaram, baba boinino, Eva cena volgaram, soglia porzano. Salves poraci, se va ancora, anodantaci. Bhakti kora, sokita gaun, ito sora, soto saneya, eva mukar. Sarves pora kwakaran, bhava boinino, deva cena boikaran, sogla porzano. Sarves pora kwakaran, bhava boinino, Deva cena volgaran, soglia porzano. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावेन जो आसलो जो आसा आनी जो सदांकाल आसतलो ते सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सव्या आसून बाबा भयणीनो ह्या 9 दिसांचे तयारेन गोंयच्या सायबान कशें आपलें जिवीत जेजूक एकवटून वावरांत सारलें तें आमी पळयत आयल्या आनी आयज तें आमी हे दोबाजीक परबेन समोरुंकता जेजून फ्रांसीस सावेराक आपोवन आपल्या जिविताचे शिकवणेंतल्यान सोंसणिकायेचीं तत्वांनी आकारून हाडलो आनी नासा उदेशी वच आनी संवसार जेजूच्या मोगान पेटोय म्हूण पाठयलो आयची दोबाजीक परब असलेंच आमकां एक आव्हान सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटून वच आनी तुवें तशेंच कर तर ह्या मिसा बलिदांतल्यान हांगा एकठांय जालोल्या समेस्तां पासत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर आनी सगळ्या राष्ट्रां खातीर मागुया मोगाड भाव भयणीनो आयज सकाळ फुडें उठून पिराजिता त्या मोनान आमी सगळे हांगा सान फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक आयल्या ताच्या जिविता खातीर देवाक दिनवासूंक आयल्या आनी ताचेच विणवणेन आमचेर आनी आमच्या गोंयच्या शाराचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक आयलो आयज आमचें जिविताचें समर्पण देवा आदीन करुया जसो आयचो विशय आमकां उगडास करता सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी देवाक एकवटून वचून ताचेच भाशेन करूंक आमकां उलो मारता तर आमचेंय जिवीत देवाक एकवटून ताचीच प्रेरणा घेवन आमी ताचे भाशेन देवाचें उतर परगटूंक आमकां कृपा दी म्हूण एमिसा भेटेंत मागुया ही परब आमकां सगळ्यांक फडादीक जावंक असोक्त आनी पातकी म्हूण ओडकून देवा कडेन आमी भोगसणे मागुया आनी दूख धरून म्हणया हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनाची तोर तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत पागेवन सदांच सांगपाक मेरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन
देवाची तुस्त आमी उचारया, देवाक आर्गां मोहिमा दिवन म्हणया. मोहिमा देवाक मुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संवसारी. सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोदेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिवसता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेले, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यार बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाड षडवंडाराची वळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमची काळजां लासो आनी ताचेर भावार दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक. एजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायेलाच्या घोराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकोताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिटकाय. तुजेर आतां मरण पावलांच. अशें एका कोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायना जाशी. कोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या कोट्या मनशाक तूं सांगिना जाशी जाल्यार तो आपल्या कोट्यापणांतलो मोतलो, पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका कोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तोरी तो आपलें खोटेपण आनी प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलोच. तुवें ताचो कोन्याचो आनी उगडास उरचो ना, पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावं तूं प्रमाणीक मनशाक शिटकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिटकावणेक लागून तो जिवो उरतलो आनी तूंय तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. म्हणुया, सगळ्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो, देवाक वाखाणात, सर्वय पोरसांनो लावीक नांव वाडाक. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. वचून मोगाची ताची तीर कशी, दोयाल आमचो देव सासनाक विस्वाशी. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, शुभ वर्तमान परगटपाचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा.
म्हजे खोशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे खोशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टा, तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. ओसोकतांक जोडून घेवंक ओसोकतां बरोबर हांवूय ओसोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारून जोडून घेवंक हांव सगळ्यां सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव कोत्तां. देवाचें उतोरें. देवाचें बरोकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Salves ora, salves ora, salves ora, sois sois. Salves ora, salves ora, salves ora, sois sois. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांकाल संवसार सोरो पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा म्हणटा सोमी. Salves ora, salves ora, salves ora, sois sois. Salves ora, salves ora, salves ora, sois sois. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. इकराक दिश्टी पडून जेसून म्हणलें, आख्या संवसारात वचात आनी सगळे रोचणेक शिव वर्तमान परगटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो कुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, आठव्यो भासो उलयतली, सोरोप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय तिपीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात धरून तांकां बरी करतली. आनी सोम्याचेसून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वो स्वर्गांत ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शिव वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाताक वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विस्मिता उद्देशी तांचे उतर थिरायतालो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड भाव भयणीनो, आमकां गोंयकारांक खेरीतपणी आमच्या सोयराणान कॉन्शियसनेसान अशें आसा की आमचो गोंयचो साहेब सान फ्रांसीस शावियर आमचें गोंय राखता, आमचें कुटूंब सांबाळटा. आनी हे वरवीं भोगतेन सगळो आमी गोंयचो आनी गोंयचो भायलोय लोक हांगा येता ताचे कुडीशी वर्साक एक पावटी आनी थोडीं 10 दीस ह्या नोवेनांचे आनी परबेक ताका मान दिवपाक, ताचे सोरी वेड सारपाक. आनी हें फकत गोंयांच ना. जेन्ना म्हज्या इश्टा बरोबर हांव तामिळनाडू गेल्लो, हे पाद्री इश्टान म्हाका थंय ते दर्या देगेर जंय सान फ्रांसीस शावियर भोंवलो थंय म्हाका व्हेल्लो. आनी तांच्याय भितर होच समज आसा, जे भुंयेर सान फ्रांसीस शावियर भोंवलो ते भूंय ताचे विणवणेन देव राखता आनी सांबाळटा. आनी ताचेच खातीर ती सांगताली
जेन्ना ते व्हडले सुनामी येयले आनी तामिळनाडून आनी ते श्रीलंकेन जायतो सत्यानाश जालो, ज्या गांवांनी तो भोंवलो थंय कांयच जावंक ना म्हणूं लागले. उदक वयर येयलें खरें पूण घरांनी वचूंक ना. आनी होच तांचो भावार्थ. आनी जशी आमी हांगा कुडीशी येता सान फ्रांसीस शावेराचे, ती एक फिरगोजेन वता वर्साक एक पावटी, एक पिलग्रिमेज, एक यात्रा कशी सगळे फिरगोजेनी भोंवतात आनी ताचे कडेन विणवणी करून मागतात. मोगाड भाव भयणीनो, कितें आसा ते सान फ्रांसीस शावेरान जें आमकां ओडटा ताचे सरशी, आनी तो आमकां देवा सरशी ओडटा ताचें जिवीत. आमकां मेळटा जेन्ना तो बरोबर वावर करून घरा येतालो म्हणटा तेन्ना वरांची वरां तो पवित्र साक्रामेंता बरोबर सारतालो. मानापाड म्हणटा जंय तो रावलो 1.5-2 वर्सां तामिळनाडू, थंय म्हाका ते पाद्रीन व्हेलो एक धाकटुलें भुयार कशें, आनी एक खाट कशी आसा ती फादरांनी कांतयल्ली, इल्लीशी बांय आसा आनी एक आल्तार कसो आसा ल्हानसो, आनी सांगतात थंय तो येयले काय मागणें करीत आसतालो म्हणटा वरांची वरां थंय. जसो एकटो बरयणार ताच्या चिटींतल्यान तपासून तो सांगता की तो मागणें करतालो म्हणटा, देवाक दिनवासतालो, देवाक आर्गां दितालो म्हणटा. आनी तेच बरोबर म्हणटा तो लोकां पासत मागतालो जंय तो भेटला तांकां साल्वासांव मेळपाक, तांचे पवित्रतायेन ती जियोवपाक. हें ताचें मागणें असलें म्हणटा. आनी हेच मागण्या खातीर तो म्हणटा ताका एक चार्जर कसो आसलो तो वचोन तो वावर करपाक. व्हडलीं वर्सां ताणें वावर करूंक ना, सुमार 10 वर्सां, पूण 10 वर्सांनी जो वावर केलो भरपूर म्हणटा. तो देशांनी भोंवलो, वेगवेगळ्या प्रांतांनी भोंवलो, आनी थंय जी वेडेची देग आसा ती भरपूर व्हडली, आनी थंय म्हणटा तो चलोन भोंवतालो म्हणटा, आनी देवाचें उतर परगटपाक ताका भोव खुशी आसली म्हणटा. आयज आमकां हें वाचपूय हेंच उगडास करता. शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेजू म्हणटा वच आनी परगट म्हणटा, गो एंड प्रोक्लेम. तूं वेता थंय परगट कर म्हणटा. आनी सान फ्रांसीस शावेराक जी उमेद आसली, जे पाठयल्लो ताका सान दिनासान वच आनी परगट कर म्हण, तो वेगवेगळे कडेन गेलो, पूण आमकांय सांगता वच आनी परगट, आमी जंय खंय वेता थंय परगटपाक म्हणटा. जसो एक बरयणार बरे तरेन घालता ते वच आनी परगट करता तेन्ना म्हणटा तुका जागृताय आसूंक जाय आनी तुवें देवाचेर पातयोंक जाय म्हणटा. म्हणजे आमकां सांगूंक सोदता दॅट अवेरनेस आनी डिपेंडन्स आमच्या जिवितान आसूंक जाय म्हणटा. की देव म्हजे बरोबर आसा, देवान म्हाका सांगला वच आनी परगट कर म्हूण, आनी देव म्हजे बरोबर आसा म्हणटकच देव म्हाका राखतलो आनी सगळें म्हाका दितलो जें कितें हांवें देवाच्या नांवान करूंक जाय तें. आयचें इजाकेल प्रभादेचें पुस्तक आमकां सांगता देवान आमकां राखणदार कशें नेमल्या म्हणटा. आनी कितें करपाक? देवाच्या नांवान म्हणटा शिडकावपाक म्हणटा. जरी हांव तें शिडकायनाय म्हणटा जाल्यार म्हाका तें भोगचें पडटलें म्हणटा. आनी जरी हांव शिडकायताय तें तर ताणें आयकत, ताचो आनी म्हजोय जीव आमी वाचयतलेत म्हणटा. आयच्या दुसरेय वाचपान आमकां भाग्योन पावलो सांगता देवाचें उतर परगटप म्हणजे एक ऑप्शन न्हय म्हणटा, जाय जाल्यार करपाचें तुवें, एक कायदो म्हणटा. आनी ताचेच खातीर आमकां सगळ्यांक जबाबदारी आसा म्हणटा. आमकां आमचो दाखलो सांगतात वातिकन विश्व सभेचो, आमी म्हणटा सैमीच मिशनार म्हणटा. म्हणजे आमकां सगळ्यांक एक जबाबदारी आसा देवाचें उतर परगटपाची. आनी सान फ्रांसीस शावेर आमकां ती देख दिता कशें तो देवाक एकवटलो आनी कशें ताणें परगटलें. सान फ्रांसीस शावेराक आस रूच नासली काय, जशी सगळ्यांक आमकां आसता. व्हड जावपाची, नांव कमोवपाचें, व्हड जायते पयशे दुडू एकठांय करपाचे, हें सगळें ताच्या जिवितान आसलें म्हणटा. जेन्ना तो तरणाटो कसो वाडटालो हें सगळी आस रूच ताची आसली, व्हड जावपाची, नांव कमोवपाची. पूण म्हणटा ल्हव ल्हव देव ताच्या जिवितान ताचें कार्य ताका उगडापें करता. ताच्या कानान सान दिना परत परत फुंकता. आख्खो संवसार जोडीत आनी आत्मो इबाडीत जाल्यार कित्याक उपकारता. आनी ताचें जिवीत म्हणटा ल्हव ल्हव ताच्या कार्यान फुडें घालता आनी ताचें जिवीत तो बदलता आनी एक नव्या जिविताक पावल मारता. तर मोगाड भाव भयणीनो, आयज ताचें जिवीत आनी देवाचें उतर आमकां ह्योच वस्तू परत उगडास करता. की आमी म्हणटा पयले सुवातेर देवाक एकवटूंक जाय, आनी देवाक एकवटली जाल्यार कितें करपाक जाय? देवा कडेन वेळ सारपाक जाय.
आनी ताचे खातीर तपासणी कर आनी पळय म्हणटा हांव म्हज्या जिवितान दिसभर कितलो वेळ देवा सोरी सारता, कितलो वेळ म्हज्या जिवितान हांव तेच मागणें करता, कितलो वेळ जिवितान हांव म्हजे खासगी मागण्यान वेळ सारता. ताचे खातीर थोडो वेळ तुज्या जिवितान तरी दवर तूं दिसाचो सकाळचो रातचो केन्ना तुका मेळटा तो देवा कडेन सांगूंक, देवा कडेन उलोवंक, देवाक दिनवासूंक, देवाक आर्गां दिवंक आनी तपासूंक तुज्या जिवितान कसो तूं देवाचे वावर करूंक फुडें सरतात ते. आनी तेन्नाच तूं म्हणटा देवाक एकवटतलो, तेन्नाच तुका जागृताय येतली म्हणटा देवाचें आसनें तुज्या बरोबर आसा म्हूण. तेन्नाच तुका जागृताय येतली देव तुका राखता आनी सांबाळटा म्हूण तुज्या इतिहासान पळोवन. तेन्नाच तुका जागृताय येतली म्हणटा की तुजी जबाबदारी कितें आसा ती तुवें वचून परगटपाक. तर पयल्या सुवातेर आमकां सांगता पळय म्हणटा तुजो संबंद देवा कडेन कसो आसा, कसो तूं वेळ सारता. दुसरे सुवातेर म्हणटा आमकां सांगता आमची जबाबदारी आसा म्हणटा कित्याची देवाची बरी खबर परगटपाची. आनी खंय वचून परगटतले आमी. सान फ्रांसीस शावेरान कडेन वेगवेगळ्या देशान प्रांतान वचून परगटले. ताचो वावर तो आनी ताचे खातीर ताका मिशनार म्हूण आमी पवित्र सभेन परगट केला. ताका पळोवन प्रेरणा घेवन आमचे वावर करपाक. पूण आमी कशी करूं येता जशें शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा वच म्हणटा, खंय वेता थंय तूं परगट कर म्हणटा, तुजी जिविताची पावलां खंय खंय मारता थंय तुवें परगट कर म्हणटा. म्हणजे तुजें जिवीत तुका दाखय, दुसऱ्यांक दाखय, तुजें जिवीत कशें आसा तें पळोवन दुसऱ्यांनी देवाक मेळूंक, देवाक भेटूंक तुजें जिवीत असलें जिवीत जावपाक जाय म्हणटा. तर मोगाड भाव भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेर आमकांय शिकयता. ताच्या जिवितान ह्यो आसरूच आसल्यो सगळें सोडून ताणें देवाचो वावर करूंक फुडें पावलां मारलीं. आमकांय आसरूच आसतली वेगवेगळे वस्तूंची, वेगवेगळे नांव कमोवपाची, वेगवेगळ्यो वस्तू एकठांय करपाच्यो, दुसऱ्याकून चड जावपाचे. पूण ह्यो आसरूच आसूं म्हणटा, पूण ताच्याकून चड तुका जबाबदारी आसा म्हणटा देवाचें उतर परगटपाची, देवाचो वावर परगटपाचो, ही बरी खबर सगळ्यांक शिपडावपाची. आनी तुजें जिवीत एक हाडसो कसो दुसऱ्यांक जावंक जाय हो वावर परगटूंक, ही बरी खबर परगटूंक. तर आयज हेच भुंयेर जेन्ना आमी आयल्या सान फ्रांसीस शावेराचे कुडीशी ताचे कडेन विनवणी करून मागुया. सायबा तूं आमकां राखताय खरो, सांबाळटाय खरो, तुजीच प्रेरणा आमकां दी, तुज्याच कडल्यान आमी शिकूं. आनी हे वरवीं जसो तूं देवाक एकवटलो आनी तुजो वावर तुवें केलो तसोच आमी एकवटून तुजी प्रेरणा घेवन आमचोय वावर आमच्या जिवितान करूंक तुजो आदार आनी कृपा आमकां हे मिसा भेटेन दी म्हूण मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. सत्मानता देवा सर्वोदयदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सामावलो, आग्वार मरेतान सलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुस्तार जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वोदयदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें त्या जिव्या मेल्ल्यांची पृथ्वी करून घेतलो, सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें मोक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. पवित्र सभेचे वडील सान फ्रांसीस शावेरा भशेन जेजूक एकवटून सेवा चाकरेचे नमुने जावचे म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशांच्यो गरजो वळखून दुर्बळां आनी गरजेवंतां सोवें हुस्को दाखोवंक समाजान निती पासत वावरूंक आनी पर्यावरण आनी सृश्टी सांबाळूंक
देवा लागीं मागुया. सान फ्रांसीस शावेरान जेजूक एकवटून पेल्याची सेवा चाकरी जेजू भाशेन केली. आमी सगल्या लौकिकांनी जेजूक एकवटून दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करच्याक देवाचो आदार मागुया. ह्या नोवेना परबेचो फळ कसो जेजूक एकवटून आमच्या जिवितांत मनशांचें व्हडचेपण सांबाळून सगल्या लोकांचें खाशेलपण राखून आनी वेगळ्या तराची दुर्गा मोडून आमची जबाबदारी पाळूंक देवाचो आदार मागुया. आमची कसलीय खासगी मागणी आसात ओगेपणान ती आमी बापाक सांगुया. सर्गींच्या मोगाड बापा, तुवें आमकां सान फ्रांसीस शावियर चे जिवीत दाखोवन ताचीच प्रेरणा घेवन आमकां जिवंक तुवें आयज आमकां उलो मारला. तर बापा, तुकाच आमी एकवटून ताची प्रेरणा घेवन आमी जिवंक तुजो आदार आमकां फावो कर. आनी जी मागणी तुज्या मुखार उबारल्या, जे पिडेस्त हांगा आसात जे तुजे कडेन मजत मागूंक आयल्या सान फ्रांसीस शावियरा वरवीं, तर बापा तांचेरय तुजो आशिर्वाद घाल, तांकां पेकोवणी दी आनी सगळी मागणी तूं आमची शार्ती पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, सर मनशाच्या तारका, आमा मनशा बसत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागयोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करशिल्लो. लागशिल्ले आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावुंच्याक उतरांत अशे जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानांक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसून तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर काडी आनी सर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
सांत फ्रांसीस शावेराक तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसण हें मेडच्याक तुमचे बासत आनी सोमेस्त मनशां बासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घट परगटया. बापा, जेजूच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन दोन दोदां, भाग्योन जुजे वाज, भाग्योन फ्रांसीस झावियर आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सोगल्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना मोगाड भाव भयणीनो, जो हांव पावलो दुसरो आमचो आतलो पाप साहेब अशें म्हणटालो, देवाक मेळूंक भेटूंक तूं सगळे प्रयत्न कर आनी ताचें जिवीत वांटूंक फुडाकार घे. आमच्या जिवितान देवाक एकवटूंक प्रयत्न करूंक आनी सान फ्रांसीस शावेराची प्रेरणा घेवन देवीक जिवीत दुसऱ्यांक वांटूंक बरी खबर वांटूंक आमकां सगळ्यांक आदार आनी बोड दी म्हूण आमी जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसून एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेडी जी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. सगळीं बसुया. सगळ्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलोलीं आसा तांकां आमचे वॉलंटियर्स कुमन्यांव घेवंक येतले. एकेच सायडीन सगळीं उठोन खेट करूं नाका, दोनूय बाजूंनी उबे रावचें. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic faith may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मांत जावणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव व क्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें येवचें. कॅथोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए. Nazo
ताचे पुनोजिवी आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो गुरीस ताचे पुनोजिवी जेजू पासोन सगळे होग्रा कबूल आसा कुशल आसा ताचे मुखार दुसरे सगळं म्हाका नुकसानूची पडटा आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी जेजू सोबेत पोटेल आसा ताचे भावां दवरून मेळटा देवाक वचून फुगो देंवता तेंचोय प्रामाणीकपण म्हाका आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी जेजू आमकां कुश्टान म्हणून आशा बाळगून रावची येता ताचे पुनोजिवी ताची मोठी बगूंक आवड वेता आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी आसूं सपोन आसतना सोयतीं जाणां म्हूण सोंसना फाटले सगळे विसरून आतां फुडल्या रस्त्यार उबें रावता आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रामाणीकपण आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनोजिवी जेजू म्हाका जिखून दवरला असो
ह्या वेळार जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ते जेजूक आमी दिन वासुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागयोन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेबोन दर परगटणार आनी वीर भोग आमच्याय मदें उपजय. आनी आमी सगळीं उदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलां तें इनाम जोडूंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं हो खेरीत आशिर्वाद आमी देवाचो ह्या वेळार घेवया. चोथराय मिसा आतां 8 वरांचेर आनी 9 वरांचेर सान फ्रांसीस शावेराच्या दोबाजीक पोरबेचे मीस 10:30 बिशप पीटर पॉल साल्दान्या पोरबेच्या मिसाचें यजमान चलयतले. दनपारची मिसा 12:30 3 स्पॅनिश भाशेन. त्या उपरांत 4, 5 आनी 6 इंग्लीश भाशेन. फाल्यां डिसेंबराची 4 तारीख माटवान सकाळची मिसा 6, 7 आनी 8. सांजेचे मीस बाजिलिकेन भितर 6 वरांचेर जातले. आयज कुमसारा नात. आमचे पासत मिसाची भेट समोरमलोल्या फादर नॉयलाक तशेंच हेर यादनिकांक आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडवळ करतल्या फेबियोला आनी ताच्या पंगडाक आमचे दिनवास. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या व्हॉलंटियरांक आनी हेरांनी मदत केलोल्यांक. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसून देवाचो एकलोच पूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी स्वत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या परजोडान सर पदवेदार आनी काकुत्सार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितांत तो तुमकां बावार्थान थीर बरवशान संतोशी आनी प्रिती मोगान उर्बेस्त आनी सुडसुडीत करूं. आमचो सोडवंडार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यात. तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासनीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचें सगळें सदां आसूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन सान फ्रांसीस शावेराची प्रेरणा घेवन जिवंक तुमकां धाडटा. सोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. बेस्ती लूट करी नाकात. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार
कंट्रोल रुमांत दिवची कसलेंय बॅग व पोती व मनीस दुबावाचो दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें
annunziare Deva ancora Sorbe sporaci se va gora Anondantaci bokti gora Sorgita gavun mitosora Sotto saria Deva muka बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. सुरविस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं भावा भयणीनो ह्या 9 दिसांचे तयारेंत गोंयच्या सायबान कशें आपलें जिवीत जेजूक एकवटोन वावरान सारलें तें आमी पळयत आयल्या आनी आयज ते आमी हे दोबाचेक परबेन समोरमता जेजून फ्रांसीस शावेराक आपोवन आपल्या जिविताचे शिकवणेंतल्यान सोंसणिकायेच्या तत्वांनी आकारून हाडलो आनी इनासा उदेशी वच आनी संवसार जेजूच्या मोगान पेटय म्हूण पाठयलो आयची दोबाचीक परब असलेंच आमकां एक आव्हान सा फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटोन वच आनी तूंय तशेंच कर तर ह्या मिसा बलिदानांतल्यान हांगा एकठांय जालोल्या सोमेस्ता पासत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर आनी सगल्या राष्ट्रा खातीर मागुया आनीच आमचे मागणे आनी दुसरे आमच्या ओथरेक देवाक पावच्याक आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून देवाचे एकामेकाचे बोगसणे मागुया हांव पातकी सर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुणयान सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबोड अपराध हे बसोत बायगोदांक सगळ्या दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता सोर पुर्वेदार देव आमची कागद करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों Amen. Moima देवाक उंसोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या रया सर परवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता जथोर वैवा बसत आमी तुका वखाणटा
सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता सुमिया देवाची शेणी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या ओसव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच न्हू पवित्र एकलोच न्हू इस्पोर एकलोच न्हू परमेस्पोर आमेन. प्रार्थुया. बापा उदेनीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सोरवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भरूं. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देवचे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजाकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता हांवें तुका इज्रायलाच्या घोराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकताय. तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. तुजेर आतां मरण पावलांच अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायनाय जाशी. खोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी. जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तरी तो आपले खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलो. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटच ताच्या पातका पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीक करण्याचो आनीक उगडास उरचो ना. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिटकावणेक लागून तो जिवो उरतलो आनी तुंय तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर. देवाचे गोड उपकार. निकतेंच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जाबाब. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगटात. म्हणुया सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगटात. समेस्त लोकांनो देवाक वाखाणात. सर्वय परजानो यहावेक नांवाडात. जाबाब सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगटात. ओच्चल मोगाची ताची तीर खुशी. दयाळ आमचो देव सासनीक विस्वाशी. जाबाब
सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगटात. बागयोन पावलून कोरिक्कारांक बरयलोलें पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणानू, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटा. म्हजे खोशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खोशे वेळेंत हो कारबार म्हजे हातीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें हूक सोडून हांव तें फुकट परगडटां. तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवच्या खातीर सगल्यांचो गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सगोट जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक, शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव कोत्तां. देवाचें उतर हें उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाल संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणटा सोमी. Survespor तुमचे सोबी आसूं. मार्गू पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. इकरांक दिश्टी पडून जेसून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेतीत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेबंदांचेर हात दवरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सुम्या जेसून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर सर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी ताच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या वेजमितां उदेशी ताचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या बाबा भयणानो, आमी खंय वेतेल्या जाल्यार आमकां आमच्या हातान आसलेलें घडयाळ भरपूर आदार जाता. बस धरूंक आनी कितेंय प्रवास करतना आमी घडयाळा वरवींच टायमार पावता. घडयाळ
असो आमच्या जिवितांत मांडावळ हाडटा. सैमाकूय तसलेंच एक घडयाळ देवान बांदलोलें आसा. वेळार पावस पडटा, शीं पडटा, आमी कितें करून तरी आयज तें घडयाळ घुस्पोलां गंडवलां काय दिसता. आमचे कुडींतूय अशें एक घडयाळ आसा. देवान आमच्या हाताक आनीक एक घडयाळ बांदलां आनी आमी गोंयकार ते मागीर क्रिस्तांव आनी कोणूय आसूं, डिसेंबराचो म्हयनो येता म्हणल्यार व्हडले गोंयांत येवचेंशें दिसता. भितरले भितर कोण तरी ओडून वता. हाताक बांदलोलें घडयाळ वेळ सांगता ते भाशेन आमच्या गोंयच्या सायबाची परब आसा अशें कितें तरी भितरल्यान एक उलो येता. आनी हे 9 दीस आनी परबेक जायतीं जाणां आमी ह्या व्हडल्या गोंयांत आमच्या गोंयच्या सायबाच्या पांयाशी येता. ह्या दिसांनी आनीक एक घडयाळाचो आमकां उगडास. देवानूच आमच्या हाताक तें बांदलां. गेल्ल्या आयताराकतान आमी आदवेंताच्या काळांत भितर सरल्या. जेजूच्या जिवितांत भितर सरलीं. नवें वरोस सेवा धर्माचें सुरू केलें. वरोसभर जेजूचो आमी पाटलाव करता. जेजू भाशेन जावंक सोदता. आतां जेजूच्या जल्माची तयारी, त्या उपरांत ताच्या मरणाची तयारी प्राचीन काळांत, त्या उपरांत ताचो पुनर्जीवनपण आनी हे भाशेन आख्खें वरोसभर देवाचें घडयाळ आमकां चलयता. जेजूशी ओडून ओडून हाडटा. आयज जशें देवानूच ओडून हाडलीं, कित्याक काय जेजू सारकी आमी जावंक, ताचे भाशेन आमी खेरीतपणी जे भाशेन बायगेवन फ्रांसीस शावेर जेजू भाशेन जालो, ताच्याय जिवितांत हें घडयाळ चुकलोलें आनी खंय पावलोलें. पूण लोयोलाच्या इनासान ताका उठयलो, जागयलो आनी ताणें मागीर आपलें घडयाळ जिविताचें जेजूच्या घडयाळाक ट्यून केलें. आनी हे भाशेन तो जियेलो. जेजू भाशेन जावंक जियेलो आनी जेजू भाशेन बरो सामारितान कसो तो जियेलो. तूं वच आनी आख्ख्या संवसाराक जेजूच्या मोगाचो उजो पेटय. हीं उतरां इनासाच्या लोयलान ताका सांगलीं. आनी जेन्ना इनासान ताका ही आज्ञा दिली, तो आयलो. तो आमच्या गोंयांतूय पावलो. सदांच किरकोळ बाबा भयणाच्या बरोबर जियेलो. व्हडली जुट्टी आसली पूण व्हडल्या घरान नासलो. हॉस्पिटलांत रावलो. जंय दुयेंत आसलीं, गरीब भावां भयणां आसलीं, तांचे सोबें ताची सेवा आसली. आनी हे भाशेन जेजू सारको जावंक दिसपटो वावुरलो. आपल्या भावा भयणाची सेवा करून, आपलें मागणें करून. आनी हे भाशेन आमी दुसऱ्या वाचपान पळयतले आनी आयकतले आनी आयकल्ले ते भाशेन खेरीत भाशेन बाबा भयणानो, जसो शिव वर्तमान परगटूंक बायगेवन पावलू ओत्रेकून ओत्रेकता आनी शिव वर्तमानाक लागून सगल्यांक सगोट जाता. जेजूक परगटूंक सगल्यांक तो सगलें आपलें जिवीत दिता. तशेंच बायगेवन फ्रांसीस शावेरान केलें. सगल्यांक तो सगोट जालो आनी अदीक करून गरीब बाबा भयणांक, असक्तांक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक आमच्या गोंया सकल तो आसलो. थंय 2 वर्सां जियेला आनी थंय 2 वर्सां जियेतना जे पर्ल्स हंटर्स स्विम करून दर्यांत उडी मारून पर्ल्स काडटाले, मोतयां हाडटाले, ह्या मनशांक जायते जाण नाडटाले आनी तांचे बरोबर तो रावलो. जुलुमशायेचेर हाड झुजलो आनी हाका लागून कितलेशेच पारवास म्हणटात ते हे भाव भयणां क्रिस्तांव जालीं. खूब क्रिस्तांव जालीं. खूब ताका येस मेळ्ळो. आनी हे भाशेन बायगेवन फ्रांसीस शावेर दाखोवन दिता की सगल्यांक तो सगोट जाता. देवाचो अनुभव दिता, देवाचें आसनें जाता, देवाचें रूप आमचे मदें दाखयता, जेजूचो मोग दाखयता. जसो बरो सामारितान देवाची दया दाखयता, तेच भाशेन फ्रांसीस शावेर तेंच करता. आनी फ्रांसीस शावेर जेजू सारकें जिवीत जियेता देखून तुका आनी म्हाका जेजू भाशेन जावंक तोच जेजू ह्या व्हडल्या गोंयांत आपयता. आमच्या हाताक देवान बांदलेलें घडयाळ आमकां ओडून हाडटा. आमच्या हातांत बांदलेलें घडयाळ आमकां हे 40 दिसांची जेजूच्या जल्माची तयारी करूंक आपयता. आनी हे भाशेन बाबा भयणानो, जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत करता तेन्ना
आमी जेजू भाशेन जाता तूं वच आनी तशेंच कर, हें म्हज्या जिविताचें खरेंपण जाता. जेजू सारको बायगेवन फ्रांसीस शावेर जालो, ताणें हात जोडले, मागणें केलें, दिसपोटें तिरासोणान मागणें केलें. ताचे भाशेन आमी करुया. जेजूचें जिवीत आमचें करूंक आमचे हात जोडुया. आमी जेजू मुखार मागणें करून जेजूचें जिवीत अनुभवया आनी ह्या अनुभवांतल्यान हें जिवीत आपणायल्या उपरांत देवाच्या उतराच्या आदारान पवित्र सभेचे शिकवणेन तें जिवीत जिवंक हात उगडपाची गरज आसा. जेजून मोगा खातीर आपले हात उगडले, आमकां खुर्सार मरून देवाचो मोग दाखयलो. फ्रांसीस शावेरानूय तेंच केलें. तो आरपीट जालो. ही वॉज अ मॅन इन अ हरी. आमच्या गोंयांत चड तेंप नासलो आनी तरी आसतना गोंयचे भायर जपानान, मालाका, आमच्या गोंयांत, आमच्या भारतांत साबार जाग्यांनी तो जियेलो. थंय वचून ताणें देवाचें उतर पुरगटलें. 10 वर्सां भितर कितले जाणांक जेजूक ताणें एकठायले आनी भाशेन ताणें न्हूच हात जोडले पूण आपले हात उगडले. आमी तशेंच करुया. हातूच जोडचे न्हय, येवन नवेनाच करचे न्हय, मागणेंच करचें न्हय, पूण हातूय उगडुया. बरो सामारितान तोच जेजू क्रिस्त, ताचे भाशेन वच आनी तूंय तशेंच कर. हात जोड, हात उगड. तुज्या जिवितान हो कुरीस आसतलो, तुज्या जिवितान देवाचो मोग आसतलो आनी होच मोग तुज्या उतरा फाटल्यान जेजूचें उतर हाडटलो. तुज्या चिंतना फाटल्यान जेजूची चिंतना हाडटलो. तुज्या कोरण्या फाटल्यान जेजूच्यो कोरण्यो हाडटलो. तुज्या संबंदा फाटल्यान, इश्टागोती फाटल्यान जेजूची इश्टागोत हाडटलो. तुजें समारंभ, सेलेब्रेशन, तातूंत जेजूचें सेलेब्रेशन आसतलें. आनी हे भाशेन जियेता तो हांव न्हय, जसो बायगेवन पावलो म्हणटा, पूण क्रिस्त म्हजे सभेन जियेता हें खरेंपण तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत जातलें. अशेंच जावं आमी वच जेजू सारकी जावया. हें जेजून दिल्लो उलो आमी मानून घेवन बायगेवन फ्रांसिस्का भाशेन आमचें जिवीत तशें करुया आनी आमचें जिवीत जेजूचें घडयाळ चलोवंक आमकां जेजू ओडटा तशेंच आमच्या हातान बांदलेलें घडयाळ, आमच्या बाबार्थान दिल्लें आमकां घडयाळ आमकां चलोवंक, जेजूचें जिवीत दिसान दीस आपणावन जेजू सारकी आमी जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. उबी रावया. आमचो बाबार्थ घोट करून आमचे हात सोडून आमी सगलीं सोबे माजार हो बाबार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक, बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर उचलणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोबया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सामावलो, आंकवार मारे तांय जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, दुसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पुर्विदार देवा उच्या जिवाक बसला, थंय तां जिव्यांची मुजरी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकांचें भक्षणे, कुणीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो कोर्सो आमची मागणी हे वेळार देवा मुखार घालून भावार्थान वाडून बायगेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे शीस कशें वाडूंक आमकां आदार मागुया. पवित्र सोबेचे वडील सान फ्रांसिस्क शावेरा भाशेन जेजूक एकवटोन सेवेत साकरीचे नमुने जावचे म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशाच्यो गरजो वळखून दुर्बलां आनी गरजेवंतां सोवे हुस्को दाखोवंक समाजांत निती पासत वावरूंक आनी पर्यावरण आनी सृश्टी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया.
साव फ्रांसिस्क शावेरान जेजूक एकवटोन पेल्याची सेवा चाकरी जेजू भाशेन केली. आमी सगल्या लोकिकांनी जेजूक एकवटोन दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करच्याक देवाचो आदार मागुया. या नोवेना परबेचो फोड कसो जेजूक एकवटोन आमच्या जिवितांत मनशाचें वर्तेपण सांबाळून सगल्या लोकांचें खाशेलपण राखून आनी वेगळोचाराची दुर्गा मोडून आमची जबाबदारी पाळूंक देवाचो आदार मागुया. सुर्गींच्या बोदोयल बापा ही कांय मागणी आमी तुज्या मुखार घालता. आमकांय जाय ते मागचे आसा, जाय ते ओत्रेक आसात, हें सगळें तुका थावें. आमकां बरें आनी गरजेचें तें फावो कर आनी बेगीन फ्रांसीस शावेरा भाशेन तुज्या पुताचो मोग करूंक आनी तुज्या पुताक एकामेकाक आमी पोरगोटूंक ताचें उतर जिवंक ताचें जिवीत आमचें करूंक आमकां बोल दी. हें आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. मोच्या बाबा भयणांनो, मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोट मानून घेऊ. देवा सोर मनशाच्या तारोखा आमा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सार वरवीं मेळटोल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बेगीन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजे शी आमी पावच्याक उतरान तशेंच जिणेचे चालीन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता. चे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुर्वेदार आनी सासणाच्या देवा, सरकार आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बेगीन फ्रांसीस शावेरा तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरुंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता.
ताची शिकवण आमच्या गिन्यान वाडयता. ताच्या मागण्याच्या दरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोन तरी आमी तुजी स्तुती करता. तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. सांव आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलीच खोशेन कोस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंगडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणी कोर्राचें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. बापा जीवच्या मोरणाचो आनी पुनोच्योनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता. आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स का समोर भिता. आमचे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला. देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुणान रगत शेवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेल्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवंत बापा, फिलीप नरे आमच्या गोमळी बापा आनी सगळी यज्ञिका वर्गां बरोबर आमी तुका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोलजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदूतान सरकार तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भाग्यवन फ्रांसीस शावियरा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पुरबेदार बापा सर बंधून आनी भयभो तुका सासणाच्या सासणांक. बाबा भयणानो
बायगेवन फ्रांसीस शावेरान आमकां ओडून हाडलीं. आमच्या देवान आमच्या हाताक बांदलोलें घोडयेल जेजूचें जिवीत जिवंक आपयता. आनी ह्या बसत हेच घोड्याला प्रमाणे आमी जिवंक पवित्र सोबेंत आयताराच्या आयतारा दर दिसा जेजूचें जिवीत आमचें करूंक आनी फायगेवन फ्रांसीस शावेरा भशेन बरें सामारितान जेजूचें रूप एकामेकाक आमी सांगूंक आमकां देवाचो आदार मागून जेजूच्या उतरांनी बापाक उलो करुया. आमचे बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांतयेंत पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोनवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन रेखताव. तर आमकां हाज्यो दारकां कोतीन सर पातकांतली सटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें चतुर्तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय म्हज्या पवित्र सभेच्या बाबा ताचेर देस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोबले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसुया. सगळ्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलोलीं आसा तांकां कुमन्यांव दोनूय वाटेनी मेळटलो. लूट करी नाकात. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic faith may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव बुक्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें सरूं येता. काथोलिक धर्मामध्ये ज्याने बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
जेजू आमच्या काळजांनी आयला. हे वेळार त्या जेजूक आमी दिनवासुया. ताका आमी आमच्या काळजाचे ओतरेक सांगुया. आमच्या जिविता तशेंच आमच्या जिवितान आसलेल्या सगळ्या देण्या खातीर ताका आमी आर्गां दिवया. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, बाग्योन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवून धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मोदें उपजय आनी आमी सगळीं ओदीक व्हडा उदारपणान आमच्या पावण्यांक सोबतात असलें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्याक तुवें बासायलाय तो इनाम जोडूंक पावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. कोळोण्यो मिसा आतां 9 वरांचेर
त्या उपरांत सा फ्रांसीस शावेराच्या दोबाजीक पोरबेचे मीस 10:30 मुंगलूचो बिशप पिटर पॉल साल्दान्या पोरबेच्या मिसाचें येजमान चलयतले. दोनपारची मिसां 12:30 आनी 3 स्पॅनिश भाशेन. उपरांत 4, 5 आनी 6 इंग्लीश भाशेन मीस. फाल्यां डिसेंबराची 4 माटवान सकाळची मिसां 6, 7 आनी 8. सांजेचें मीस बाजिलिकेंत भितर 6 वरांचेर जातलें. आयज कुमसारां नात. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभल्या फादर विक्टर फेर्रो हांकां आमचे दिनवास, तशेंच हेरां यादनिकांक आमचे दिनवास. आयज गायनाची मांडावळ करतल्या जॉयल रॉड्रिगेज संतांच्या पंगडाक आमचे दिनवास. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वॉलंटियरांक आनी हेरांनी मदत केल्या तांकां. Surbispor तुमचे सोबे आसूं. सूर पुर्विदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोत्राय माटवांत आसा तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेंय बॅग व पोती वो मनीस दुबावाचो दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमान वो पुलिसेक कळोवचें.
Check test, check. Check test, check, check. Check test. Check my testing 1 2 3 check. Check my test 1 2 3 check. Check my test. Test. Check my test. Check test. Check. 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 Check my test. Test. Check. Test. Check. Testing one. Check test. Testing. Check. Test. Check. Check test. सगळीं उबी रावया. Sordes porak wakanan soglia manshanu devakayon koran. Ulasani sordes porak wakanan soglia manshanu devakayon koran. Sordes porachi seva koran. Anandarkachi poki koran. Sungita gawang pitor sora. Sunto salia deva
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भावा भयणीनो, हे 9 दिसाचे तयारेन गोंयच्या साहेबान कशें आपलें जिवीत जेजूक एकवटून वावरून सारलें तें आमी पळयत आयल्या. आनी आयज तें आमी ह्या दोबाजीक परबेन समोर उमता. जेजून फ्रांसीस शावेराक आपोवन आपल्या जिविताचे शिकवणेंतल्यान सोंसणिकायेच्या तत्वांनी आकारून हाडलो आनी इनासा उदेशी वच आनी संवसार जेजूच्या मोगान पेटोय म्हूण पाठयलो. आयची दोबाजीक परब असलेंच आमकांय एक आव्हान. सा फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटोन वच आनी तूंय तशेंच कर. तर मिसा बलिदानांतल्यान हांगा एकठांय जालेले सोमेस्तां पासत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर आनी सगळ्या राष्ट्रां खातीर मागुया. आनी मिसांत फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी पातकी वळखून देवाच्या आनी एकामेकाचें भोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरू पदवीदार देव आमची काकूड करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Eklos tu pověst, eklos tu Iškos, eklos tu polmeškos. Voi mandeva, un sorgi adishanti, nasha ishta sonsari. Pratuya. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर भावार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगू. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराची उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकता तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. तुजेर आतां मरण पावलांच अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायनाय जाशी. खोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या खोटेपणान मरतलो. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तरी तो आपलें खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटच ताच्या पातका पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीक करण्याचो आनीक उगडास उरचो ना. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकवणेक लागून तो जिवो उरतलो आनी तुंय तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. Soglia संसारांत वचा शिव वर्तमान प्रगट करा. Soglia संसारांत वचा शिव वर्तमान प्रगट करा. Somest lokano देवाक वाकाणा सर्वय पोरजानो यावेक नांव हाडा. सगळ्या संवसारांत वचा शिव वर्तमान प्रगट करा. Oțol mogaci, taci tircuși, doialanțo Deu, sasnac visvași. Soglia संसारांत वचा शिव वर्तमान प्रगट करा.
भाग्यवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, शुभ वर्तमानान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोता. म्हजे कुशेन हें काम हांव कोत्तां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हज्या आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा. शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टां, तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. ओसोकतांक जोडून घेवंक ओसोकता बराबर हांवूय ओसोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव कोत्ता. देवाची उतोरें. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाल संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा म्हणटा सोमी. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. इकराशे सांग दिसती पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळी रोचणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो स्वतमानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जुट्टलो, पूण जो स्वतमानी ना जायत तो खास्तीचें फर्मोण घेतलो. स्वतमानतल्यान बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, आठव्यो भासो उलयतली, सोरोप दवरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें लागचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरीं करतली. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विस्मितां उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबडीदो, मनीस उमकेच तरेन कित्याक वागता? मनशाची वागणूक आमी जर पळयत जाल्यार हे वागणुकेक कोण जबाबदार आसता? जायत्यो वस्तू, जायते अनुभव आनी आदी सगळे घेवचे न्हू, पूण थोडेच आमी जे मनशाच्या वागणुकेक अमकेच तरेन वागोंक ताचेर इन्फ्लुयन्स करता, प्रभाव करता, त्यो आमी पळोवया. पयले सुवातेर मनीस कोणा बरोबर भोंवता वो कोणाच्या सांगाता तो आसता हे मनशाचेर जायते पावटी तो कसो वागता तें थारायता. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणटात कांय मनशांक पळोवन ताची फ्रेंडशीप बरी ना, तो बऱ्या मनशां बरोबर आसना, ताका कंपनी मेळ्ळ्या ती बरी न्हू. एक बाजू. जायते पावटी मनशाच्यो आवडी आनी निवडी कितें, मनशाक कितें आवडटा हाचेरूय मनीस कसो वागता तें थारलेलें थारता. कित्याक त्यो थोड्यो वस्तू आमच्या भितर स्वयमातूच आसतात. आनी ह्याच खातीर जायते पावटी आमी म्हणटात तो आदिसान तसो आसलेलो, घोडे आदिसान घोडे दुडवांची आशा आसलेलो,
आदिसान तो चिकानेर, आदिसान घोडी तो असो, आदिसान घोडी तो तसो. ताच्यो आवडी निवडी आमी आदिसान कितें आसल्यो त्यो घोडी जायते फावटी मागीर उगडास करतात. तिसरे सुवातेर आमच्यान म्हणूं येता ह्या मनशाचें अपब्रिंगींग कशें ताचें वाडप जालां. खंयच्या कुटुंबान कोण मनीस ताच्या ल्हान पिरायेचेर वो ताच्या भुरगेपणाचेर आदीं आतां कशें जालां. जायते फावटी मागीर आमी अशें म्हणटात ताची फामिलूच तशी, ओ तो तसल्याच मनशां बरोबर वाडला, कितें करुया. आनी जायते फावटी मनशाचे बिलीफ्स कितें, तो कितें स्वत मानता, ताचें काळीज खंय आसता, हेंय बी मनीस कोण भाशेन वागता तें थारायता. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणटात अरे ताचें मनूच तसलें कुसलोलें, ताका ताचें जिवितूच तसलें, आपणाचें सारकें करपाचें घोडे, वो घोडे सारकें चिंतप ताचें आसना, ताचें रिजनींग बरें आसना. आनी असल्यो जायत्यो वस्तू मनीस कोण भाशेन वागता, कित्याक वागता तें थारायता. बागून फ्रांसीस शावियर हाचें कुटूंब भुरगेपण कशें जालें. दबावावरीत एका पालासीन जालें म्हणटकूच ताका ल्हानपणांतूच व्हड जावपाची सपनां घोडी दाखयलीं. ताच्यो आवडी निवडी कितें आसलेल्यो, संवसार शिकपाचो, घरांत शिकलोलो घोडी तो हे मुखार घेवन वयता, बरें शिकप करतलो, व्हडलें नांव जोडटलो, बरें आसा. ताचे इश्ट कोण आसलोले घोडे जायते ताचे बरोबरचे, पूण तातूंत एक इश्ट आसलोलो इनास तेलो आयला. ताणें ताका सांगलें आखो संवसार जोडशी आनी ओतमो इबाडशी कसलो तुका फायदो. देवाक आर्गां एक मनीस ताका असलो मेळ्ळो, बरी कंपनी ताका मेळ्ळी. आनी मागीर ताचे बिलीफ्स कितें, संवसार जोडपाची जी आशा आसलेली ती बदलता आनी जेजूक जोडून हो दुसऱ्यांक दिवपाचो ही आशा ताच्या काळजांत वाडटा. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणटात तो आख्या संवसाराक गेलो. ताचे जे भितर तो कितें स्वत मानतालो, ताचे भितर जें कितें आसलोलें तें बदलता जेन्ना तो जेजूक अणभवता. आनी हातूंत म्हत्वाचें म्हणल्यार तो कोणाक तेंकून रावलो. मनीस जायतें अणभवता, बरें वायट सगळें, तातूंत तो कितें गोड धरून रावता. जायते फावटी वायटाक गोड धरून रावता, जायते फावटी बऱ्याक गोड धरून रावता. आनी बागून फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत बरें घडलें तें म्हणल्यार ताणें बऱ्यो जें कितें ताका मेळ्ळें तें धरलें. बऱ्या मनशाचें उतर इनास्ते लॉयलाचें, ताणें सांगलोलीं उतरां पवित्र पुस्तकांत मेळ्ळोलीं मुल्यां. आनी हेच खातीर तो आख्या संवसाराक गेलो, संवसार जोडलो. मोगाळ बाबडींदो आयज आमी ताची परब संबरतात. देवाची कृपा आमकां चोड एकल्याक मागुया. आमकांय म्हणलां वच तुवें तशेंच कर, बऱ्या मनशां बरोबर बरीं तत्वां घेवन संवसारांत नांव दवरूंक, संवसारांत देवाचें उतर परगटूंक, देवानूच आमकां कृपा दिवंक हें मिसान चोड एकल्याक आमकां आमी आदार मागुया. आमेन. उबी रावया. सगळीं बरोबर आमी आमचो भावार्थ उचारुया. सत मानता देवाक, सोर पोतेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरू संभोवलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, 5 प्रताकाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया.
पवित्र सभेचे वडील सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूक एकवटोन सेवे चाकरेचे नमुणे जावचे म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशाच्यो गरजो वळखून दुर्बळां आनी गरजेवंतां सवें हुस्को दाखोवंक समाजान नितीपासत वावरूंक आनीक पर्यावरण आनी सृश्टी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. सान फ्रांसीस शावेरान जेजूक एकवटोन पेल्याची सेवा चाकरी जेजू भाशेन केली. आमी सगल्या लौकिकांनी जेजूक एकवटोन दुसऱ्यांची सेवा चाकरी कोचाक देवाचो आदार मागुया. ह्या नोवेना परबेचो फोल कसो जेजूक एकवटोन आमच्या जिवितान मनशाचें वत्तेपण सांबाळून सगल्या लोकांचें खाशेलपण राखून आनी वेगळोचारांची दुर्गा मोडून आमची जबाबदारी पाळूंक देवाचो आदार मागुया. सुरूच्या बापा, आमची मागणी जी तुजे मुखार दवरल्या ती दोयन स्विकार कर. तशेंच आमच्या काळजांत आसलेले आनी समेज गोंयच्या पोरजेचे हुस्के कोंती तुजे मुखार सोडून दी आनी तुजे खुशये प्रमाणे आमकां सगळें गरजेचें तें फावो जावन दी. क्रिस्त आमच्या सोमया परबीं. आमीन. म्हजे मोगाळा बाबणी दो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सवेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवंक. देवा सोरू मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत खुरसार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर पिताव. खुरसा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक भागीवंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खोरचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर
तुजेशी आमी पावूंक उतरान तशें जिविताचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागीवंत फ्रांसीस शावियर तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब संबरोवंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती ही गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोर गोटोया. सुयाची सुवाळी होता आनी काळजीन येता. कितें गावचे तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण करता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागोवन बापा फिलीप तेणे आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर
तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागेन जुजे, बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर, बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर, बागेवन जुजेवाजा बरोबर आनी हेर सगळ्या भाग्यवंतां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरो पोदवेदार बापा, सोरो वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरुंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले मागणे बराबर आमी म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोश, आनी आमकां तातूंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोरू पातकांतली सुटोय आनी सोरू आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासण्याच्या सासणान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप काढली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काढली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काढली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी आमी सुभागी. बसुया. सगळ्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसोवलीं आसात तांकां आमचे व्हॉलंटियर्स कुमन्यांव घेवंक कळयतले. एकेच सायडीन सगळीं उठोन खेट करूं नाका. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic faith may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव व ख्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें सरूं येता. काथोलिक धर्मामध्ये ज्याने बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए. Jesus.
ताचे प्रमाणीक पद आमकां ताचो कुडीस ताचे ह्या वेळार जेजू आमच्या काळजांनी आयला. हे जेजूक आमी ओगेपणी दिनवासुया. आमचे काळजाचे ओतरेक आमी ह्या जेजूक सांगुया.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, बाग्यून फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले बागीवंत धोरण पुरगुटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्याक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वासी वावराड्यांक तुवें बासायल्लें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. कळवण्यो. सान फ्रांसीस शावेराच्या दोबाजीक पोरबेचे मीस आतां 10:30 वरांचेर मंगळूरचो बिशप पिटर पॉल साल्दान्या ह्या पोरबेच्या मिसाचें येजमान आसतलें. दोनपारची मिसां 12:30 आनी 3 स्पॅनिश भाशेन, उपरांत 4 5 आनी 6 इंग्लीश भाशेन मीस. फाल्यां डिसेंबराची 4 माटवान सकाळची मिसां 6, 7 आनी 8 वरांचेर. सांजेचें मीस बाजिलिकेन भितर 6 वरांचेर जातलें. आयज कुमसारा नात. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभ फादर जोसेफ रॉड्रिगीस हांकां आमचे दिनवास, तशेंच हेरां यादनिकांक आमचे दिनवास. तेच परी लिनॉय गोमेंडीस हाच्या आसऱ्या खाल ताच्या गायन मंडळाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वॉलंटियरांक आनी हेरांक मदत करतल्यांक आमी दिनवासता. सगळीं उबी रावया. सुरवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. चोथराय माठवात आसा तांकां पयलीं भायर सरोंक दियात. उपकार करून ह्या मुखार आसतल्या धव्या कोदेलांचेर मातशें बसचें न्हय. मुखार जीं धवीं कोदेलां आसात तांचेर बसचें न्हय. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार कंट्रोल रुमान दिवची. कसलें बॅग वो पोती वो मनीस दुबावाचो दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमान वो पोलिसेक कळोवचें.
Check. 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 This. This. Check test. Test 1 2. Check test. Check test. Check. Check test. Check test. Check test. Check. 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 This. Hello. This. Check 1 test. Check this. Hello. Check this 1. This check 1. Check this 1. Check this. Check this. Check. Taste. Check. Taste. Check this. Hello. Check. Taste. Hello. Taste. Taste. What? Taste.
taste, taste, taste. Taste, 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 taste. Taste, taste, yeah. Taste, check, taste, taste. taste, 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 Check this. Taste, taste, taste. Check. Check test. Check test. Check. Taste, 1, 2, taste, taste. Check test. Check. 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 Check 1. Check. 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 Check test. Check test. Taste, taste, taste. Taste, taste, low. Taste. Taste. Check this, this. Check.
Christ. मोगाच्या भावा भयणीनो, 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे परबेच्या दिसा आसा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आब्रिलाचे 7वेर 1506 वर्सा एका आस्तीक गोराब्यांत तो जल्माक आयलो. व्हडले कुळीचो जाल्ल्यान आवय बापायन ताका घरा बरें शिक्षण दिल्या उपरांत पॅरीस विद्यापिठांत पाठोवन दिलो. थंय ताका लोयोलाचो इनाज सांपडलो आनी आख्खो संवसार जोडून तुजो ओत्मो इबाडलो जाल्यार तुका कित्याक उपकारोत ही उतरां परत परत फ्रांसीस शावेराच्या कानार सादोयलीं आनी फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत बदल्लें आनी जेजूचो उर्बेवंत सैनीक तो जालो. मायाचे सोवेर 1542 वर्सा तो गोंयांत पावलो. आपल्या हातांत धाकटुली गांठ घेवन रस्त्यावेल्यान भोंवतालो आनी भुरग्यांक एकठांय करून तो तांकां इगोर्जेंत व्हरतालो आनी व्हडा मोगान तो तांकां भावार्थाची समजणी दितालो. 1545 वर्सा तो सेलावांक गेलो. उपरांत मालाका, जापानाक आनी शेवटी चायना लिप्चोऱ्या वेताना डिसेंबराचे 3 1552 वर्सा तो सोंपलो. सगल्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगटात ही सोम्याची आज्ञा आपल्या काळजांत कोंचोवन आनी शुभ वर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा हो सांत पावलूचो उल्हास आपलो करून भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर तार घेनासतना वावुरलो. ह्या संवसाराच्या पयणाक तो एक बरो सामारितान जावंक वावुरलो. आपल्या उतरांनी कोरण्यांनी जेजूक ताणें परगटलो. तोरेंनी गायाळ जाल्ल्या संवसाराचे देगेर आसलोल्यांक, गरीब कोण नासलोल्यांक, तशेंच जेजूची वळख नासलोल्यांक ताणें जेजू परगटलो. हें करूंक ताणें आपलो जीव पुर्यान रिस्कार घालून थार घेनासतना तो जेजूच्या वावरा पासत जियेलो. अंदूच्या वर्सा आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांत गवळीक विशय काडला तो म्हणल्यार वच आनी तूंय तशेंच कर. ही उतरां जेजू बऱ्या सामारितानाची वोपार सांगतना वापरता. ही आज्ञा भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान बेस बरी आपल्या जिवितांत पाळली तें आमी ताच्या जिविता वरवीं जाणव. पूण तो असलें जिवीत जिवंक पावलो फकत एकाच कारणाक लागून आनी तें म्हणल्यार तो क्रिस्ताक एकटवलेलो आसलो. ही वॉज रुटेड इन क्रायस्ट. आमी क्रिस्ताक एकटवलोलीं आसता तेन्ना आमच्यान कितेंय करूं येता. खंयच्या आव्हानांक, कोश्टांक, पिडांक, आडकोडींक फुडो करूंक जाता. हें ताणें आमकां शिकयलां. तोरायचे हे परबे समयार आमी हांगासर एकटवल्या तेन्ना भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे देखीन क्रिस्ताक एकवटून आमच्या उतरां कोरण्यांतल्यान जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक आमकां कृपा मागुया.
ह्या वेळार सगलीं उबी रावया आनी याज्ञिकाक येवकार दिवंक गीत गावया. सर्वेस्पराची सेवा करात.
सगलीं बसूया. ह्या वेळार आमचो आर्चबिस्प फिलीप नेरी फेराव, भोवमानेस्त पिटर पॉल साल्दान्या आनी हेर बिस्मांक, यादनिकांक, मोटवाशांक आनी आमा सोमेस्तांक येवकार दितलो. म्हज्या प्रितीच्या बापां भयणीनो, सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक देव बरो दीस दिवं. 9 दिसांची ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज आमी व्हडे खुशालकायेन आनी भोक्तीन भाग्योंत फ्रांसीस शावियराचे दोबाशीक परबेचे समारंभणेन वांटो घेवंक हांगा आमी जमा जाल्या. आमचे गोंयचे पवित्र सभेन ह्या गवळीक वर्साचो विशय आमी बऱ्या सामारितानाचे वोपारींतल्यान काडला आनी तो म्हळ्यार वच आनी तूंय तशेंच कर. ह्या नोवेनाच्या 9 दिसांनी भाग्योन फ्रांसीस शावियराक आमचे मुखार धरून असल्याच एका विशयाचेर आमी नियाळ केला आनी तो म्हळ्यार सान फ्रांसीस शावियरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटून वच आनी तूंय तशेंच कर. ह्या विशया वेल्यान आमच्या जिविताच्या वेगवेगळ्या बाजूंचेर देवाच्या उतराचो उजवाड आमी सोदल्या उपरांत आतां ह्या परबेच्या मिसान वांटो घेवंक आमी एकठांय जाल्या. सगल्यांक तुमकां आमचो मायेमोगाचो आनी उनुनीत येवकार. आमी खेरीत भाशेन येवकार दिता आयच्या दोबाज्याच्या येजमानांक भोव श्रेश्ठ पीटर पॉल साल्दाना मंगळूरच्या बिस्प सायबाक. रोमा शारान उर्बानियान विद्यापिठान तो थियोलॉजी शिकयतालो आनी त्याच बरोबर कॉलेजियो उर्बानो हे व्हडले सेमिनारीन ओत्मीक गुरू तो आसलो. गेल्ल्या वर्साक आमच्या पाप सायबान ताका मंगळूर दियोसेजीचो बिस्प नोमियाल्लो. आमची भास सोटासोट उलोवपी बिशप पीटर पावलाक आमी उनुनीत येवकार दितना ह्या मिसाची येजमानकी चलोवंक आनी आमकां देवाचें उतर परगटूंक तो तयार जालो देखून ताका आमी काळजांतान दिनवासता. त्याच बरोबर आमचे मदें आसात आनीक दोग बिस्प, दोगूय गोंयचे पूत आनी दोगूय पिलार संस्थेचे वांगडी. बिशप आलेक्स डायस अंदमान आनी निकोबार आयलंड्स हातून आसलेले पोर्ट ब्लेर दियोसेजीचो आदलो बिस्प आनी बिशप थियोडोर मास्कारेन्हस रांची दियोसेजीचो आदारी बिस्प. तांकां आमचो मायेमोगाचो येवकार दिवचे दिवन हांगा आसलेल्या सगल्या यादनिकांक, मोठवाशी भाव भयणींक आनी तुमा सोमेस्तांक, गोंया भायल्या आनी संवसारांतल्या चारूय कोनशांतल्यान आयलेल्यांक आनी खेरीत भाशेन सिंधुदुर्ग, बेलगांव आनी कोल्हापूर वाठारांतल्यान चलून आयलेल्या सगल्या यात्रेकार भावां भयणींक आमचो खेरीत येवकार आनी नोमान आमच्या मानेस्त मुखेल मंत्र्याक श्री प्रमोद सावंत, दुसऱ्या हाजीर आसलेल्या आमच्या मंत्र्यांक, आमदारांक आनी सगल्या सरकारी आनी नागरिकी अधिकाऱ्यांक. सगल्यांचेर तुमचेर भाग्योंत फ्रांसीस शावियराचे मोजतीन देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. My dear brothers and sisters, it is my joy and privilege to extend a warm and hearty welcome to all of you. After an intense 9-day spiritual preparation, we have come together to celebrate
the feast of St. Francis Xavier with devotion and joy. The theme of the current pastoral year in this archdiocese is Go and Do Likewise. It is based on the parable of the Good Samaritan. During these novena days, we reflected on a similar theme, placing St. Francis Xavier before us. And we are now about to begin the crowning event, the solemn feast mass of St. Francis Xavier. A cordial welcome to all of you. Our special welcome to our dear friend, Most Reverend Peter Paul Saldana, Bishop of Manglo, who will preside over this solemn celebration and proclaim the word of God to us. Having taught in the Urbaniana University in Rome and ministered to the community of the Collegio Urbano as its spiritual director, he was appointed by Pope Francis to the Diocese of Manglo about some 16 months ago. Bishop Peter Paul, we are indeed happy to have you as the main celebrant today. A warm welcome to you. I also extend a hearty welcome to two other bishops present here with us, both sons of Goa and both sons of the Society of Pilar. Bishop Alex Dias, the Bishop Emeritus of Port Blair in the Andaman and Nicobar Islands, and Bishop Theodore Mascarenhas, the Auxiliary Bishop of Ranchi. We gladly welcome you, Bishops Alex and Theodore. Our cordial welcome also to all our priests, religious, and laity of this archdiocese, as well as to all the other pilgrims who have gathered here from other parts of India and indeed from the rest of the world. A loving and a special welcome to those who have come on a walking pilgrimage from Sindhudurg, Belgaum, and Kolhapur, not to speak from other parts of India. We extend a cordial welcome to our Chief Minister, Shri Pramod Sawant, other ministers, MLAs, and government authorities present here, both from the center and from the state. We are indeed happy to have you, and we invoke God's abundant blessings upon all of you. I now invite Bishop Peter Paul Saldana to lead us in the solemn liturgy of today. सगळीं आमी उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसू. भावा भयणीनो, ह्या 9 दिसांचे तयारेंत गोंयच्या सायबान कशें आपले जिवीत जेजूक एकवटोन वावरांत सारलें तें आमी पळयत आयल्या आनी आयज तें आमी हे दोबाजीक परबेंत सोमारोमता. जेजून फ्रांसिस्क शावेराक आपोवन आपल्या जिविताचे शिकवणेंतल्यान सोंसणिकायेच्या तत्वांनी आकारून हाडलो आनी इनासा उदेशी वच आनी संवसार जेजूच्या मोगान पेटोय म्हूण पाटयलो. आयची दोबाजीक परब असलेंच आमकांय एक आव्हान. सान फ्रांसिस्क शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटोन वच आनी तूंय तशेंच कर. तर ह्या मिसा बलिदानांतल्यान हांगा एकठांय जालोल्या सोमेस्तां पासत आमच्या देशाच्या लोकां खातीर आनी सगळ्या राष्ट्रां खातीर मागुया. भाग्यवंत फ्रांसिसा सवें मेळोन
ताच्या विनवणे समोर देवाक आमी आतां हें अर्गां बलिदान भेटोवच्या खातीर ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमचीं पदकां वळखून घेवया. सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवो सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थोया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक भाग्यवान फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशां देशांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतलें. त्याच आमच्या मोगाळ सडवणदाराची वळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासून
आनी ताचेर बावर्त दवरतेल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांचो संख्यो वाडटा तो पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगू आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचें उतर आमचें जिवीत नवसरता आनी समाजांत हीच बरी खबर परगटूंक उत्तेजन दिता. जो कोण हे बरे खबरेचेर पातयेवन जियेता तो भाग्यवान जाता आनी सासनीक जिवीत जोडूंक पावता. होच वाचपाचो सार मनान दवरून चितान देवाचें उतर आयकुया. एजेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायेलाच्या गोराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकोताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान ताका शिडकाय. तुजेर आतां मरण पावलांच अशें एका कोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायनाय जाशी. कोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या कोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या कोटेपणांत मरतलो. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका कोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तरी तो आपले कोटेपण आनी कोटी वाट सांडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून कोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटूच ताच्या पातकां पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीकपणाचो आनीक उगडास उरचो ना. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातोक करिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातोक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकावणेक लागून तो जीव उरतलो आनी तूंय तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गावन जातलो. सगल्या संवसारांत वचा शुभ वर्तमान परगट करा. सगळीं गावया. सगल्या संवसारांत वचा शुभ वर्तमान परगट करा. समेस लोकांनो देवाक वखाणा. सर्वय परसांगो यावेक नावाडात. सगळीं गावया. सगल्या संवसारांत वचा शुभ वर्तमान परगट करा.
सगळीं गावया बागीवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगोवचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते हूक सोडून हांव तें फुकट परगोट्टां तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावंये. सगळें जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जालां. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतांक बरोबर हांवूय अस्कोत जालों. थोड्यांक पूण कोशी भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालों. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. Sorvespo Tumce Soveasu. Marco Pormone Gesù Christace Shubh Vartaman. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसारांत वचात आनी सगळे रुचनेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोतमानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवण जोडटलो. पूण जो सोतमानिना जायत तो कास्तीचें फॉर्मोण घेतलो. सोतमानतल्या बरोबर ह्यो गुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, आठव्यो भासो उलयतली,
सोरोप दवरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरी करतली. आनी सौम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातोल्या विस्मिता उदेशी तांचे उतर तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. आमी उबीच रावया. बूक ऑफ गॉस्पल्स वो शुभ वर्तमानाचें पुस्तक जेजूचें खेरीत हाजीरपण खुणायता. ह्या वेळार हेंच पुस्तक घेवन बिस्म साहेब आपूण उमो घेतलो आनी उपरांत आमकां आशिर्वाद दितलो. बसूया. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, एका हातांत कुरीस आनी एका हातांत कांपीण घेवन ल्हानांक तशें व्हडांक आपोवन जेजू क्रिस्ताचो रूपकार दाखोवन ताजें शुभ वर्तमान परगट केल्लो भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर आमच्या ह्या गांवांत साबार जाणांक क्रिस्ताच्या मोगांत तांची काळजां पेटशें केल्लो महान वीर आमचो भाव, आमच्या कुटुंबाचो. आमी ताच्या कुटुंबाची आनी ह्या उदेंतींत उदेवन आयिल्लें हें नेकेत्र ताचो परजळ अजून आमच्या बोवारांनी घालता आनी ताच्या उजवाडांतल्यान आमी सलतेस हांगास आयल्या. क्रिस्ताचो सीस आनी क्रिस्ताचो मिशनरी आपणा जावंक देवान ताका दिल्लें आपोवणें ताणें भोववर्त्या मोगान केल्ली रीत चरित्रां आमकां सांगता. 10 वर्सांचें काम आमच्या ह्या गांवांत आनी एशियांत साबार राष्ट्रांक ताणें ती चलिल्ली वाट, मेळिल्लो लोक, सांगिल्लीं उतरां, शिकयिल्लें मागणें आनी पासरलो शुभ वर्तमान हें सकट उडासाक हाडटना एका मनशाक हें कशें साध्य जालें, हें कशें तें करूंक जालें हें चिंतून आमी विस्मीत पावता. भोवशा साम पावलो उपरांत अशें गांवान गांव कश्टांच्या त्या वेळार चलिल्लो भोवशा आनी एकलो मनीस ना. अडकळी दराळ मनशान ताका फटोवंक प्रयत्न केल्लें. जीव वेचे रिस्केर आशिल्ले संगती जायत्यो आसल्यो तरी हो मनीस खंयच्याकी भियेल्लो ना. चड आनी चड जाणांक क्रिस्ताच्या वेंगेंत हाडिल्लो, आपलो हात दुखता पर्यंत पवित्र स्नान दिल्लो, एका लाखाच्याकी चड लोकांक त्या पवित्र स्नाना मारिफात सडवणू लाभच्याक आदार जाल्लो हो भाग्यवंत आमचे मदें आजून जियेता. एजेकियेलान सांगच्या प्रमाणे हो देवाचो प्रवादी आनी आमच्या अंतस्करणाचो राखणो. आमी
देवाचे प्रवादी जावच्याक आमच्या बवारींच्या लोकांची काळजां आनी मनां देवाच्या मोगा कुशीन ताच्या बोगसाण्या कुशीन ओडूंक तो आमकां प्रेरण दिता. आज तो आमच्या कोशेर जसो ताळो जावन उरला. ताका पळयत आसतना ताची रलीक पळयत आसतना आमच्या मदें एक नवी जागृती जाता. हांवें कित्याक ताचे बरी जावं नजो? हांवें कित्याक दैरान क्रिस्ताक परगट करूंक नजो? अडकळ्यो कसल्यो येवं दीत, कितलेय जण विरोध आसूं दीत, जर सोम्याचो मोग म्हज्या काळजांत आसा, ताचो मोगाचो उजो म्हज्या काळजांत पेटला वय जाल्यार हो उजो एका वातीतावन आनी एका वातीक उजो पेटयल्ल्या बरी हांवें कित्याक आनी एकल्याच्या काळजांत हो मोगाचो उजो पेटोवंक नजो? संवसाराक उजो लावंक हांव आयला म्हणटालो जेजू, आनी तो उजो लावच्याक दाराळ हात जाय, आनी हे हात तुजे आनी म्हजे सांव फ्रांसिसाचे हात वापरल्या बरी सोमी आमच्या काळजांक देवाच्या मोगाचो उजो लावच्याक आनी आमची काळजां त्या मोगाच्या करण्यांनी भरच्याक आज आमकां आदार दिता. क्रिस्त जिवंत आसा. क्रिस्त मेल्लो पूण तो जिवंत जाला. कुडी आत्म्या समेत तो दिश्टीक पडला. आनी 11 जाणांक आयच्या वांजेलांत सांगल्या प्रमाणे दिश्टीक पडोवन ताणें एक आदेश दिला. वसा म्हूण सगळ्या संवसारार, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्तनांक सुवार्ता प्रगट करा. केवल मनशांक मात्र न्ही, सर्व रस्तनांक देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक सोम्याचो आदेश आसा. आनी सुवार्ते पासत कोण वावुरता गी तांच्या सांगता सोमी वावुरता म्हणलें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. आपोस्तलांनी तसो अनुभव केल्लो. कश्टांच्या वेळार, दगदोण्याच्या वेळार तांकां कितें उलोवचें आनी कितें सांगचें म्हणून चिंतची गरज ना. त्या वेळार पवित्रोत्मन तूं तुमच्या काळजांत तें उतर घालतलो म्हणून सोम्यान बसयल्लें आनी न्हीद जावन तशेंच घडलें. परगांवांत हांव ह्या गांवाक येता आसतना फ्रांसिसावर दाराळ बूक हाडून नेवना. केवल हाडून आयिल्लो ताचो ब्रिवियरी आनी एक ल्हान दोतोनीचो पुस्तक आनी एक पुस्तक तातूंत पवित्र पुस्तकाची थोडीं वाचपां आसलीं. देवाच्या उतराच्या प्रेरणान, साक्रामेंताच्या बळान, मागण्याच्या आदारान जें कितें आज ह्या संवसारांत आमी करूंक आशेताव या आमकां कितें साधनां आसात, कितें हातेर आसात, तींच हातेरां घेवन सांव फ्रांसीस कितलेशा जाणांच्या जिवितांत उजवाड जावंक पावलो. बाबार्थाचें बी ताणें रोयलें आनी हें बी फळ दिवंक शकलें. ताचो फळ आमी म्हणयेत. आमी त्या ताणें केल्ल्या कामाचो फळ. सुवार्ता आयकल्ल्या वरवीं बाबार्थ जिवो जाता आनी बाबार्थ जिवो जाल्ल्या तक्षण बऱ्यो करण्यांक प्रेरण दिता. बाबार्थी मनीस कोट्या वाटांक वचना. बाबार्थी मनीस बऱ्यो करण्यो करता आनी एक बऱ्यो करण्यो करची पर्जा देव आमचे मदें रुता करता. बाबार्था शिवाय कोणेय देवाक मानवून जियोवंक साध्य ना म्हणटा हेब्रेवांक बरयल्ल्या चिटीचो बरयणार. बाबार्था विणे कोणेंच देवाक मानवून चलोवंक साध्य ना. देखून सोमी खंयसर बाबार्थ आसा गी थंयसर प्रसन्न जाता, संतोश पावता. आनी देखून आज बाबार्थांत आमी हांगासर आयल्या जाल्यार आमकां पळोवनी आमचो देव संतोश पावता. तुज्या बाबार्थान तुका बरो केलो, वच तुज्या घरच्यांक सांग, तुज्या लोकांक सांग, जेजू आमकां धाडटा. देवान केल्ली महात कार्यां आमी सांग जायी, ती लिपोवन दवरूं नजो. रायाच्यो अस्कतकायो लिपयेत पूण देवाची महात कार्यां आमी सांग जायी. आमच्या देशाच्या राजकारणाच्यो अस्कतकायो आमी लिपोवयेत पूण देवाची महात कार्यां सांगनासतना रावूंक नजो. सांत फ्रांसिसान आमच्या गांवांत कितें पळयलें? ताणें बरयल्ल्या त्या चिटींत इनासाक ताणें बरयल्लें ह्या गांवचो लोक बुदवंत आसा. बेगीनच शिकची तांकां तांक आसा. देवाक सोदचो लोक हो आनी
थोड्याच घडयांनी ती शिकोवंक शकतात. निरंतरी देवाक सोदचो लोक आमी भारत असो आनी निरंतरी ह्या देवाच्या संगती विचार तर्क करचो, आलोचन करचो, संतोशान ताचेर भासाभास करचो लोक आमी. आनी तशें जाल्ल्यान ह्या गांवच्या लोकांक देवाचें उतर परगट करूंक आनी ती देवाच्या उतराक, देवाच्या शुभ वर्तमानाक आयकूंक तयार आसात म्हणून तो समजलो. देखून म्हणटालो म्हाका जालें तर हांव युरोपाच्या त्या युनिवर्सिटीक वचून, पॅरिसाच्या युनिवर्सिटीक वचून एका पिशाबरी बोबाट मारतो. तुमी थंय कितें करतात? हांगासर लोक शुभ वर्तमान आयकूंक आत्रेगून आसात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ताचे थंय गूण करची सकत आसली. जशें वांजेलान सांगलें, कोण सत मानता तो अजापां करूंक शकता म्हणून, आनी सांव फ्रांसिसा थंय गूण करची सकत विशेश आसली. लोक आपयतलो ताका घरांनी येवंक आनी हात धरून मागोवंक. साबार पोटीन ताका वचोवंक जायनातलें. देखून तो भुरग्यांक सांगाता घालून तांकां तो धाडटलो. कितें सांगतलो? वसा आनी तांच्या मुखार आमच्या बापाचें मागणें सत मानता आनी उपादेश सांगा, परत आनी परत सांगा. आनी आमच्या बापा नामान मरये सत मानता आनी उपादेश ह्या भुरग्यांक ताणें शिकयल्लें मात्र न्ही, हे संगती घरांत आमच्या पिडेस्तां मुखार सांगून परत आनी परत सांगिल्ल्या वेळार तांकां गूण जावची सकत मेळटा म्हणून ताणें समजयल्लें. आनी तोय आपल्या बरपांनी सांगता, लोक बरो जायत येयल्लो. सादी हातेरां मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या बापा नामान मरये सत मानता आनी उपादेश. कित्याक सत मानता म्हणटा आसतना आमी आमचो भावार्थ उसारता आनी भावार्थ बऱ्या करण्यांनी दाखोवच्याक उपादेश पाळटा. ह्यो दोनी संगती एका फाटल्यान एक सांगता येतात. आनी तशें आसतना आमच्या जिवितांत सांव फ्रांसिसान दाखयल्लें प्रत्येक जावन आमी करच्या साद्या मागण्याचें, सदांच्या मागण्याचें बोळ कितलें गे म्हणून, आनी ताच्या बराबर सक्रामेंत प्रत्येक जावन पिडेस्तांक कुमगार आनी पातकांचें बोगसाणें मरतेल्यांक धाराळ मापान दिल्लें. आनी जेन्ना ताका दिल्ल्या आपोस्तोलीक पदवे मारिफात लोकांची पातकां ताणें बोगसिलीं आनी देवा कडेन तांकां राज्य केलें, तोवळ तांच्या तोंडाचेर एक कातराचो संतोश ताणें पळयलो. देवा कडेन राजी जावन सर्गींच्या राजाक वेतात तें पळोवन. आनी आपणाक असली एक पदवी आसली, पातकां बोगसूंची पदवी आसली पळोवन तो धादोसकाय भोगता. आमचे कडेन ती पदवी आसा, आजून ती आसा. पातकां बोगसूंची पदवी सोम्यान दिल्ली आपोस्तलांक, आपोस्तला मारिफात बिस्पांक, बिस्पा मारिफात याजकांक ही पदवी आसा. आमी एकामेका बोगसितानाय पातकां 4 वर्सां बंदेंत एकलोच एकसुरो आसतना, कठीण कश्ट आनी एकसूरपण भोगता आसतना तो म्हणटा मागणें करूंक कस जातलें. आनी हांवें म्हणचे आली मागणी दोनूच निमाणें, आमच्या बापा नामान मरये, आमच्या बापा नामान मरये. 4च शब्द, आमच्या बापा, आमच्या बापा, आमच्या बापा, नामान मरये, नामान मरये. उरले शब्दच येनातले त्या दुखींत, त्या बेजारांत, निराशेंत. पूण ही 2 मागणी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताका ताचेर दग दितेल्यांक वायट मागनासतना तांकां बरें करूंक. आनी ताणें हातांत वायन, 3 तेंबे वायन आनी एका हातांत उंडो घेवन दिंबेर पडोवन जळारीच्या त्या म्हारांच्या तांकां आडोवच्या खातीर आसलें तें नेट्ट आसलें ताच्या भितर बसून ताणें भेटयल्लो साक्रामेंत एवकारिस्ताचो संस्कार ताका जिवो, तसो भावार्थ जिवो धरूंक शकलो म्हणून आमकां फ्रांसवा गुयेन वांतवान सांगता. आनी ताणें जैलांत मन परिवर्तन केल्ल्याचो संको भायर केल्ल्याच्या केसडीत आसलो. कारण त्या एवकारिस्तांत आसलो जेजू ताच्या सांगाता वावुरतलो. हांगासर जाल्यार फ्रांसीस तशेंच एवकारिस्ताच्या बळान पातकां बोगसून हेरांक क्रिस्ता थंय ओडुल्लो महान वीर. मिशनरी जावन वेचें म्हळ्यार कितें? मिशनरी जावन वेचें म्हळ्यार आमच्या भावांक आनी भयणींक सोदून वेचें. मिशनरी जावन वेचें म्हळ्यार आमकां येदोळ वळख नातल्या आमच्या भाव भयणींक तांची वळख करून तांचें नांव समजोवन तांकां आमच्या मेळींत घेवन तांणी सोम्याच्या मेजा भोंवती येवन सोम्याच्या मेजा तावन मेळचे ते
सर्गीचें खाण खावंक तांकां एक अवकाश करून दिवचो आनी तांणी शेवटी सर्गीच्या राजांत आमच्या सांगाता बसोवंक तांकां एक अवकाश करून दिवचो. थोड्या दिसा आदीं बाबसाहेब थायलंडाक गेल्लो. थंयसर शेर्मावार ताणें सांगल्लीं उतरां सोम्याक आमी प्रसार करतना आमी मिशनरी सीस जायचंय, मिशनरी डिसायपल्स जायचंय आनी आमच्या भावांक आमी वळखून घेवचंय. आस्पत्रेन तो म्हणालो तुमी तांकां चिकित्सा दिता आसतना तांकां पिडेक तांच्या वखात लायतना तांचें नांव काडा, तांच्या नांवान तांकां उलो करा आनी तांच्या नांवान उलो करून तांकां लागींसर तांचे थंय ती गूण करची सकत वळाशी करा. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, मिशनरी काम करचें म्हळ्यार हे दोळ वळखनातल्या आमच्या भावंडांक आमी वळखोवचें, तांकां आमच्या मेळींत हाडन सोम्याच्या जेवणांत तांणी वांटो घेवन सर्गींच्या राजाक योग्य जावचीं मनशां जावन करचें. पूण पयलें आमी सीस जावंक जाय, सोम्याचे सीस जावंक जाय. देखून निरंतरी सोम्याचो वांजेल वाचचो गरजेचो, नियाळचो गरजेचो. आमी क्रिस्तांव मनशां प्रत्येक जावन वांजेल वाचच्यांत फाटी, कातोलीक मनशां. आमी कातोलिकांनी सगळो वांजेल कितले फावटी वाचला. मातेव वतो वांजेल धरून मार्कू, लूक आनी जुआंव आनी सांव पावलुच्यो पत्रां, चिटी, उगडापण ग्रंथ पर्यंत आमी कितले फावटी वाचला. एक फावटी पण वाचला की हांव खंडीत एक बेट मारता हांगासर आसल्या साबार आनी हें देवाचें उतर एकी फावटी वाचूंक ना. तशें म्हळ्यार आमी सीस जावंक मोन करूंक ना म्हण जालें. खंयच्या दिसा आमी सीस जावंक मोन करूं ना त्या दीस आमी मिशनरी जायना. पयलें सोम्याच्या पांयां तळ आमी बसो जाय. सगळो पोरणो सल्लो, आदलो करार आनी नवो करार परत आनी परत आमी वाचलो जाल्यार आमी सोम्याचे सीस म्हण दाखयता. मोगान तो वासी जाय, नियाळ करी जाय. तो वळ ती सर्गीची सतां आमकां समजताली आनी तो वळ मात्र मिशनरी जावन देवाच्या मोगाचो उजो आनी एकल्याच्या काळजांत घालूंक आमकां जातालें. वस आनी तुंय तशेंच कर. सामरितान बऱ्या सामारिया घराची वपार सांगल्ली सोम्यान आनी ताच्या उपरांत त्या शास्त्राक म्हणलें वस तुंय तशेंच कर. आज हो वांजेल वाचून नियाळून आमकांय सांव फ्रांसीस म्हणटा वस आनी तुंय तशेंच कर. हांवें केलें, इनासान केलें, सांव फ्रांसिसान केलें, आसिसीन केलें, सांव दुमगान केलें, तशें तुंय कर. वस तुंय तशेंच कर. My dear brothers and sisters, it's a great privilege to reflect on the tenacity of Saint Francis Xavier. And this man has used the most ordinary instruments of our life, of our Christian life, and that is the prayer of our Father, Hail Mary, the Creed, the commandments. And he has shown to us that by reciting them again and again, we receive healing from God. He himself, when he couldn't reach the people, he sent the little children as missionaries to go home and recite these prayers again and again when their parents asked for prayers of St. Francis. And then the people were healed because of the continual recitation of this prayer. When you continually read the Bible in the presence of others, when you continually listen to the word of God, healing comes into our life. Francis had no other powers than those which are also given to us. We must believe that these are the words of God, not words of men alone. They are words of God, but written with words of men, of course. But then they have power. And Francis believed in the power of the word of God. Francis believed in the power of the sacrament of the Eucharist and the sacrament of confession. He did not enslave anybody. He has made them free. Christ never enslaves anybody. Christ makes us free, really free, because he forgives us. When hurdles are removed, it is only those people who do not want to change life, then they oppose the gospel, because they wouldn't like to listen to the commandments of God. If you see in the life of people who are living a moral or immoral life, and do not want to change, they wouldn't like to follow the commandments because that hurts them. People who really want to believe would follow the commandments,
and their life becomes a free life. You just watch the life of each and everyone who has believed in Christ, especially the saints, with the greatest model of Saint Francis. And he invites us, go and do likewise. Take the most ordinary instruments of these prayers and the gospel and the sacraments, and you will set the whole world on fire. Go and do likewise. उबी रावून आमचो भावार्थ आतां आमी उचारया. सत म्हणटा देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनाक, आनी जेजू क्रिस्ताक, प्रस्पुताक, तुमच्या सम्या, जो पवित्र आत्म्यावरे हांव कार मरेत हांव जल्मालो, पावस काल ताणें कसो सुचले, ताका कुर्सा जडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या मेल्ल्यांतलो परतून जल्लो, सर्गास चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसबे करूं येतलो. सतमंत हांव पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, आत्म्याचें भोगसाणें, फुडेचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सोम्या मुखार आतां आमची मागणी दवरया, आमच्यो गरजो ताका सांगया, तो आमकां आयकता, आमी विश्वासान प्रार्थुया. दर एका मागण्याक आमचो जबाब गावून जातलो. आमचे मागणे आयकून घे बापा. पवित्र सोबेचे वडील सा फ्रांसीस शेवेरा भाशेन जेजूक एकवटोन सेवे चाकरीचे नमुणे जावचे म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशाच्यो गरजो वळखून दुर्बळां आनी गरजेवंतां सवें हुस्को दाखोवंक, समाजांत निती पासत वावरूंक, तशेंच पर्यावरण आनी सृश्टी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. सा फ्रांसीस शावेरान जेजूक एकवटोन पेल्याची सेवा चाकरी जेजू भाशेन केली. आमी सगल्या लोकिकांनी जेजूक एकवटोन दुसऱ्याची सेवा चाकरी करच्याक देवाचो आदार मागुया. ह्या नव्याना परबेचो फळ कसो जेजूक एकवटोन आमच्या जिवितांत मनशाचें वर्तेपण सांबाळून सगल्या लोकांचें खाशेलपण राखून आनी वेगळोचाराची दुर्गा मोडून आमची जबाबदारी पाळूंक देवाचो आदार मागुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, तुज्या पुता जेजू मारिफात बावार्थ म्हणलें बळ अदीक हातेर तुवें आमकां दिलाय. आमी विश्वासान मागल्लें सक्कड तूं आमकां दिताय, तुवें तें बसयलाय. हांगासर आसलेल्या समेस्त लोकांची मागणी आमी आतां उचारली आनी आमच्या काळजांत आसची ती समेस्त मानून घे. आनी जें कितें गरजेचें तें आमकां तूं लाभय. तुजो जियेताय, राजवट चलयताय, ससनाच्या ससनाक. आमेन. उंडो सोरो. हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलून आमकां ओत्मीक जेवण पिवण जातलो. आमच्या काळजांत येवन जेजू आमकां भाग्यवंतपणाची पावलां मारूंक फावो करतलो. ही दानां याज्ञिकाच्या हातांत घालतना हेच आवडे ह्या दानांतल्यान बापाक उबारुया.
तेन्ना आमी गीत गावया बापाक पावूंक अर्पण तुजें. सगळीं आमी उबी रावया. म्हज्या भाव भयणीनो, तुमचें आनी म्हजें हें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. देवा सर मनशांच्या तारोका, आमा मनशा पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयसिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक बागेवोन फ्रांसिसान माप मेजाप नासतना आपलो जीव करशिलो. लागशिल्ल्या आनी पयसिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बराबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणयेचे सालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. फ्रांसीस, तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा, कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जाताच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good pergătuia. Sumia Jesu ami hodokata. Ami ekasi lepieta. Ditle paude tu voi movagieso. Ami duce बापा, आमच्या सडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एकोत्मो आमी जावंक निर्मी.
तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योंत आंकवार मारयेच्या तुज्या भाग्योंत दोर्मदुतांच्या आनी वैभवी रॉक साक्षांच्या भाग्योंत फ्रांसीस शावियराच्या आनी सोमेस भोक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरतांव. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागोट मेळ्ळी. तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागतांव. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सोमेस गोवळ्या आनी दोन मुणयारां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटचुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे. कोणवाड्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागोतीन त्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मोयपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी मोहिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्यो म्हूण आमकां बोरवांसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो घेवन आसा संगाती आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूळ तीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्येची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. with all
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्यान ती सुभागी सगलीं बसुया. आमकां सगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणींच कुमन्यांव वो जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे ताणींच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. जेजू घेवन मेळटा जिविताची भरती तोच जाता आमच्या जिणेची शक्ती. रस्तो धरूंक जिवितान बरो तोच जेजू आमकां पुरो. हेंच मनांत धरून गीत गावया आमकां पुरो जेजू. That
Jesus sauvé por graça, da bavato rudelta, deva corson funia delta, insai pramanik parmaka. दिता जेजू आपल्याक शेवूंक मोगा शांतीचें जिवीत जिवूंक कोरण्यो आमच्यो ताच्यो जावंक उलो आमकां होच जिविताचो हावेस करूंक असलींच पावणां मनांत हाडून गीत गावया जियेनू जियेनू. Che
जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांनी आयला. आमचे दोळे बंद करुया आनी आमच्या काळजांत ताका अणभवुया. थोड्योच घडयो ओगेपणान सारुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा भाग्यवान फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्याक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विश्वासी वावरड्यांक तुवें बासायलां तें इनाम जोडूंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. 9 दिसांची लांबदीक तयारी केल्या उपरांत कुशालकायेन हे परबेंत आमी वांटो घेतला. ही परब व्हडा दोबाज्यान समारंभूंक जायती ओत्मीक तशीच दुसरी तयारी जाल्या. वावराड्याक आपली मजुरी फावो तर आपल्या काळजा मनांतले उल्हास आनी दिनवासनेची उतरां म्हणूंक आतां पुरतो वेळ. पयलो पाद्री पात्रिसियो फेर्नांदीस बाजिलिकेचो रेतूर, उपरांत भौमानेस्त आर्चबिस्प फिलिप नेरी फेरांव दिनवासनेची उतरां सांगतलो आनी तिसरे सुवातेर आयच्या समारंभाचो मुखेल येजमान भौमानेस्त बिस्प पिटर पॉल साल्ताना. सदांच खुशाल रावात, थांबोन आसतना मागणें करात आनी खंयचेय परिस्थितींत आर्गां दियात. असल्या चिंतनांनी आनी भावनांनी गोंयच्या सायबाच्या नोवेनाची आनी फेस्ताची तयारी चालू आसली. कितली कुरपा, कितल्यो मिलाग्री, कितलें बदलप मनशाचें आनी निसर्गाचें जें हांवें ह्या दिसांनी अणभवलां त्या पासत हांव पवित्र त्रित्वेक दिनवासतां बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आनी तेच परी कितल्याशा मनशांक दिनवासतां कित्याक तांच्या निस्वार्थीपणाक लागून
तुमी पळयतात तें तांचे उद्देशीं घडोवन आयलां. ह्या बाजिलिकाचो वडील कसो व्हडे खुशालकायेन तुमकां सगल्यांक फेस्ताची परबीं दिता आनी दिनवासता. भोवमानेस्त पीटर पॉल साल्दाना मुंगळूरचे बेस्प ताणीन आमचें आमंत्रण स्विकारलें आनी आयच्या दोबाजीक मिसाचो येजमान जावन जाणवायेच्या उतरांनी आपलो संदेश दिलो देखून तांचे आमी आभार मानता. तांचे बरोबर आसलेल्या बिस्पांक मानेस्त त्योदोर मास्करेन्यस रांचीचे बिस्प, मानेस्त आलेस दियस अंदमानाचे एमेरिटूस बिस्प आनी आमचे भोव मानेस्त आर्च बिस्प. सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटोन वच आनी तूंय तशेंच कर जावन आसलो ह्या नोवेना आनी फेस्ताचो विशय आनी होच आवंडो जावन आसलो आमच्या अपुर्वयाच्या आर्चबिस्प फिलीप नेरी फेरांवचोय. ताणें सदांच हुस्को दाखयला. तांच्या मार्गदर्शनाक आनी सहकाराक लागून आमचे दिनवास. तशेंच विका जनरलाक पाद्री जुझे रेमेदियोस फेर्नांडीस जाणी आमकां खूब मदत केल्या, तांकां आमचे दिनवास. आमचे खेरीत दिनवास लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या पाद्रींक आनी मोटवाशांक तांणी मिसांतल्यान आनी बोगसण्याच्या संस्कारांतल्यान बावाळत्यांचें जिवीत जेजूच्या एकवटाचेर मोगान थिरायलां, तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. सगल्या पुरोम सेवकांक तांणी उपदेश, मिसाच्यो कोलोवण्यो आनी तरेतरेच्यो सहकार दिसभर ह्या 10 दिसांक केल्ल्याक तांकां आनी तांच्या वडिलांक पाद्री सिमांक आभार मानता. आमचे दिनवास भोवमानेस्त चीफ मिनिस्टरांक डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां ताणीन आमचें आयकलें आनी आमकां मदत केली. त्याच प्रमाणे नॉर्थ गोवा कलेक्टर श्रीमती आर मेनाका, कित्याक तिणें खूब तोकस घेतला आनी खास वार पळयला, आनी हेर वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक, मनेस्त मंत्र्यांक आनी आमदारांक. तुमी गोंयच्या साहेबाच्या दोबाजीक परबेन वांटो घेतलो म्हूण तुमचेर सुबा आशिर्वाद पडूं. आयज कोयर फादर सायमन देखुन्याच्या फुड्याकारा खाळ आमचे ओत्मे देवाक वंदूंक खूब आदार दिलो, तांकां आमचे दिनवास. तेच भाशेन नोवेनाच्या आनी आयच्या दिसा वेगवेगळ्या कॉयजांनी सेवाधर्मीक रितीक गायनांनी उर्बा हाडली, तांकांय आमचे दिनवास. जायत्या जेजूट भावांनी आमकां खूब मदत केल्या आनी आमच्या बेलगांवच्या नोविसांनी हांगा रावन आमकां जायतो आदार दिला, तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. खेरीत दिनवास आमच्या बाजिलिकाच्या पंगडाक पाद्री जॉन फर्मेन, जोवितो, केल्विन आनी ब्रदर पेर्सीक आनी हेरांक. तांकां लागून हो सगलो दोबाजो कलोंक नासतना चल्ला. मातदे धर्मीक भयणींनी, तेच परी बुला हावस, सेंट एंटनीज नोविशेट, एंजल सिस्टर्स, पोर सिस्टर्स ऑफ आवर लेडी आनी हेरा सिस्टरांनी आमकां कोमयां वांटूंक, आल्तरां फुलां नेटूंक आनी हेरां वावरांनी आमकां जायतो आदार दिला, तांचे आमी उपकारी. क्रॉस क्राफ्ट आनी तांचे डिरेक्टर फ्रांसीस सेरांव वर्साच्या वर्सा देवाक आनी समाजाक आपल्या बऱ्यांतलें बरें भेटयतात आनी आमी सगलीं माटवान मानता की आल्तार एकदम बरो नेटोवन देवा सवें आमचीं काळजां मुरगोटूंक ओरपूंक संदी ताणें आमकां दिल्या. तांकां, ताचे फामिलीक आनी ताचे बरोबर वावुरतल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्याय वर्सा आमकां LED वॉल्स घालून सेवाधर्मांची गायनां आनी जबाब दिवंक मदत केल्ल्या बियातोक आमचे दिनवास. स्क्रीन्स ऑपरेट करपाक आमकां यन
अलिसा ब्रायन आनी मॅथ्यून मदत केल्या तांकां देव बरें करूं. आमच्या सगळ्या सरकारी खात्यांक जावं कलेक्टर नॉर्थ, PWD, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, सॅनिटेशन, फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसेस, भोव करून पुलीस जांणी शिस्त राखण आनी ट्रॅफिक मांडवळ सांबाळली. तेच बरी ASI, ओल्ड गोवा पंचायत आनी ओल्ड गोवा पुलिसांक आमचे खेरीत दिनवास. सगळ्या आमच्या कंत्राटदारांक नेसरीकर, झेवियर साउंड सिस्टम, कोस्ता रेडिओ, शुभ मंगल भंडार, एको ए, एको क्लीन, अँटनी लुईस. तेच परी संपर्क साधना मास मिडियाचो उपयोग करून प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, GCTV, डायोसिसन कम्युनिकेशन सेंटर, आशीर्वाद एंटरप्राइज, बॉन जेसू आनी हेर चॅनल्स आनी स्टेशनांनी आमकां मिसाची मदत केलेली आसा आनी मिसां दाखयलेलीं आसा. तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. जायते बरे मागतल्यांक आनी स्पॉन्सरांक आमकां वेगवेगळे तरेन आदर दिला. तांची नांवां हांव घेना, पूण देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां. आमच्या वॉलंटियर्सांनी उर्बेन आनी व्हडा उदारपणान जायतो वावर केला. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. जायते आमचे भाव भयणी पोरड्या फाटल्यान गोंयच्या सायबा पासत वावुरल्यान. देवान तांचो वावर पळयला आनी तोच देव तांकां फावो ती मजुरी दिवं म्हूण मागतां. शेवटाक तुमी दिसपट्टी यात्रेकारांक कशीं आयल्यांत. आमचे कडेन तुमकां सगळें दिवंक जालें ना, पूण तुमी समजून घेतलें. देवाचो तुमचेर सुबा आशिर्वाद पडूं. आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. कोणाक विसरलां जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं. आनी सान फ्रांसीस शेवेराच्या फेस्ताची उणवणीत परबीं तुमकां सगळ्या गोंयकारांक. Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances has been the spiritual motivating attitude flowing through the months of preparation and execution of the novenas and feast of our beloved Goinzo Sahib. I have witnessed the flourishing of grace, innumerable miracles, transformation of persons and places, and my heart is filled with joy and gratitude, first to the triune God, to the Father, and to his Son Jesus Christ, and to the Holy Spirit, and secondly, to the innumerable persons who selflessly committed themselves to create an elevating environment in the whole of Old Goa, which you yourself have experienced. As rector of the Basilica, it is my privilege to congratulate, to appreciate, to thank, and to wish each and every one of you a happy feast of St. Francis Xavier. Our special thanks to the Most Reverend Peter Paul Saldana, Bishop of Mangalore, for accepting the invitation to preside over the Eucharistic celebration and for his awe-inspiring and thought-provoking homily. Our gratitude and thanks to our beloved Archbishop Philip Neri Ferrao for his continuous concern to make this august event a rooting moment of the faithful in Christ, so that we spontaneously turn to any neighbor with compassion and mercy, as explicitated in his pastoral letter. We also thank the Most Reverend Theodore Mascarenhas, Auxiliary Bishop of Ranchi, and the Most Reverend Alex Dias, Bishop Emeritus of Andaman, for their participation in this solemn Mass. Our thanks to the Basilica Administrative Committee, especially to Father Remedios, for their guidance and support. Thanks to the Diocesan Pastoral Secretariat and others, particularly Father Lenny for the liturgy and the booklets. Thanks to Father Alfonso for looking after the arrangements of this Mass. Thanks also to Father Romeo Montero, who this year too has oriented the choir leaders and for choosing the hymns both for the Konkani and the English novenas and feast of St. Francis Xavier, and thus bolstering church liturgical singing for
for the diocese. Our thanks to all the priests, parishes, centers, and religious who helped us in the masses, especially in the sacrament of reconciliation, for they spent long hours throughout these past 9 days. Our thanks to the pastoral light deacons who preached, assisted at Mass, distributed communion, and rendered other services under the able guidance of their director, Father Simeon. We thank the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, for listening to our request of providing amenities for the devotees and pilgrims who attend the state feast and for his presence amongst us. Our thanks to the North Goa Collector, Srimati R. Menaka, who for months has shown a keen interest and personally supervised the developments for the festivities, along with heads of related departments. Our special thanks to other dignitaries, honorable ministers and MLAs for their help and support and for gracing this occasion with their presence at this Mass. We also thank all the officers and staff of government departments, especially the Collectorate North, DYSP Traffic North Goa Shri Angle, DYSP Uttam Raut Desai, PWD Division 5 buildings for providing facilities during the Navenas and feast, Division 3 for providing 24/7 water supply, Division 2 for cleaning all the properties and tarring roads, electricity for power supply, police for maintaining law and order and guiding the traffic smoothly, health for providing doctors, nurses, ambulances, and periodical fumigation, fire and emergency services, ASI, Old Goa Panchayat, and Old Goa Police and others. Thanks to Nitin and Wendy for her collaborators, for providing many amenities for the devotees and pilgrims. A special thanks to our Jesuit community at Bon Jesus for Fathers John, Furman, Jovito, Kelvin, Brother Percy, and all the supporting staff who worked tirelessly and for shouldering innumerable responsibilities and for coordinating various aspects of the entire novena and feast to make everything flow smoothly. We also thank the other priests, brothers, especially our Jesuit novices, who walked in pilgrimage from Belgaum and help us in countless ways during these days. Our gratitude to all the sisters, especially Mata Day, St. Anthony's Novitiate, Angels and Bulla House, Poor Sisters of Our Lady, and candidates and other sisters who helped in various ways, arranging flowers at the altar, first aid, hosts, etc., and very specially in the distribution of Holy Communion throughout these 10 days. We thank Father Simon Dicuna for conducting the choir and for evoking great devotion through their melodious and harmonious voices. We also thank all the other choirs who assisted at each Mass during the novena and today's the feast day. We also thank the print and electronic media for rendering their assistance in showing Masses live and for other channels for showing recorded versions of it and giving wide coverage. GCTV, Diocesan Bon Jesus websites, and Ashirwad. Thanks to all our sponsors, especially Mr. Francis Serrao of Crosscraft, for giving back to God and to community the best he can, each year as a token of gratitude to St. Francis Xavier. Our thanks go to him for the innumerable ways he, his family, and his staff have gone out of their way to make this a great event. Thanks to Mr. Beato and his collaborators who have fixed the LED walls and made participation in the liturgical singing and prayer easier and paper-free. Thanks to Jan, Alisa, Brian, and Matthew for their dedicated commitment in doing the PowerPoint, fill-ins, and rosaries from early morning to late in the evenings. Our thanks to the government and Indian Oil for providing drinking water. Our very special thanks to the faithful, selfless, self-sacrificing, self-effacing, and committed band of volunteers, for they are the backbone of this celebration.
May God bless them, their families, and their intentions. Lots of people are involved in this celebration: sacristans, office staff, kitchen staff, contractors, Nesrikar, Xavier Sound, Costa Radio, Shubmangal Bandar, Echo Air, Echo Clean, Anthony Lewis, and countless well-wishers. To all of them, a big thanks. Our thanks to David, Davide, and Joe of Guala Cloches for their continued support in the restoration work of the mausoleum. Last but not the least, to all our dear devotees and pilgrims who flocked here by the thousands, facing tremendous hardships and making a lot of sacrifices. May God bless you all. Once again, I thank each one of you. And should someone feel I have not mentioned your name, please know that it's the constraint of time. And yet I want to thank you for all you have been and done. May Almighty God, through the intercession of St. Francis Xavier, bless and keep you. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he lift up his countenance on you and give you peace. I wish all a happy feast of St. Francis Xavier. प्रितीच्या भयणी भावांनो, पात पात्रिसियो फेर्नांदिसान आमच्या बाजिलिकेच्या रेतोरान आतांच उदगाल्लेलीं भावनां मोजीं करून हांवूय सगल्यांक आर्गां वयता. पूण खेरीत भाशेन ताका आमचे बाजिलिकेच्या रेतोराक हांव काळजांतान दिन वासूंक सोदतां. सगल्या ताच्या आदाऱ्यांचो सवकार घेवन ही सगळी नोवेनांची आनी पोरबेची मांदावळ ताणें थोणायेन आनी एकमतीन चलयली. देवान ताचेर आनी सगल्या ताच्या सवकाऱ्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. शेवटाक सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्या आमच्या भावां भयणींक तशेंच संपर्क साधना उदेशी आमकां आयकतल्यांक आनी पळयतल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन भरलेली भाग्योंत फ्रांसीस शावियराची परब हांव आवंडयतां. My dear friends, I wish all of you present here, as well as all those who have been following this celebration through other means of communication, a truly blessed and grace-filled feast of St. Francis Xavier. May God bless you, one and all. मोगाच्यानो, म्हाका ह्या दिसा ह्या फेस्ता संदर्भार हें दाबाजीक फेस्त संभ्रमूंक हांगासर आपोवणें दिलेल्या आर्च बिस्प फिलीप नेरीक हांकां, बाजिलिकेचो रेक्टर फादर पत्रिसियो आनी तुमकां समेस्तांक एक सान फ्रांसीस सावेराचें बरें फेस्त मागता आनी काळजांत हांव दिनवास पाठयतां. सान फ्रांसीस आम्हा समेस्तांक नव्या जिवान भरच्याक देवाची कृपा मागून धाडून दी. प्रत्येक जावन गोंयच्या ह्या दियेसीचेर, हांगासर आसच्या सर याजनिकांचेर आनी हांगासर आसच्या सर्व लोकांचेर, हांगासर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देवाची आशिर्वादां मागतां. आनी जो कोण पयसतावन माध्यमां मारिफात हें कार्य पळयते आसा तांकां, तांच्या कुटुंबादारांकी हांव बरें मागतां, बरें फेस्त मागतां. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आनी सोम्या जेजूची आनी ताच्या माये मरयेचीं आशिर्वादां तशेंच सान फ्रांसिसचो आदार मागता. कांय कळोवण्यो. आतां दनपारची मिसां 12:30 वाजता, मागीर 3 स्पॅनिश भाशेन, 4 आनी 5 वाजता कोंकणी भाशेन आनी 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. फाल्यां डिसेंबराची 4 तारीख माटवांत सकाळची मिसा 6, 7 आनी 8. सांजेचें मीस बाजिलिकेन भितर 6 वरांचेर जातलें. आयज कुमसारां आसचीं नात. सगळीं उबीं रावया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. देवाचो एकलोच पूत आमचे मोदे आयलो म्हूण तुमी सत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या परजळान सरपदवेदार आनी काकुळदार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितांत तो तुमकां भवार्थान थीर बरवशान संतोशी आनी प्रितीमोगांत उर्बेस्त आनी सुटसुडीत करूं. आमचो सडवणदार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यात तशेंच मायमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासनीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सरपदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो. सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन क्रिस्ताक एकवटून वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक बाग्योन फ्रांसीस शावेर देसा देसांनी भोंवलो. ताची देख घेवन आमच्या जिवितान क्रिस्ताक एकवटून उतरां कुरण्यांतल्यान बरी सामारिताना जावंक घरा वेताना गीत गावया. सान फ्रांसीस शावेरा. San
चोत्राय दवरची माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात खेट करी नाकात तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार कंट्रोल रुमांत ती हाडून दिवची कसलेंय बॅग वो पोटली वो मनीस दुबावाचो दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत वो पुलिसेंक कळोवचें
दिसाच्या सुरवातेक आमी गीत गावया सोरेस Lasani Sorvis mora kwakana Solya munsha No deva kayon kora Ulasani Sorvis mora kwakana Solya munsha No deva kayon kora Sorvis morachi Seva kora Anundantachi Mukti Kora Surgita Gavun Bito Sora Sondosaniya Deva Mukan Hallelujah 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं